fiscal deficit was at around 4.7% of the GSTP. Speaker sir, the highlights were everybody was expected to get digital payments. Most of the payments are almost digital now. Even all payments like contractors, everything have become digital, and I think that is a big step, in fact, of the government, which will foster a better system in the prevailing what was there for so many years. Speaker sir, Goa's economy was projected at 4.1% was expected to grow GSTP, but then issues like CST, GST or other VAT, in fact, all these issues, in fact, summed up when the central central government component, including the GST component for the state, will now shortly be issues that it will shortly be that we will have no remittance from the center, or rather after many years of what we were supposed to get, I think, which will be the toughest job as far as how the state revenue should be obtained. Now, state revenues, to see that where we can attain state revenues, the property taxes and so many things were projected. Although all these taxes will finally sum up to pressure on the common man. Speaker sir, expenditures, the revenue expenditures were almost 10% increase. There was a 10% increase than what was in the last year. Speaker sir, there were committed expenditure. When the committed expenditure means like salaries, pensions, interest payments. For the last year, I think we were at almost 9,300 crores, which was a very good budget for last year. Speaker sir, in fact, when we go to the budget speaking, the highest what was projected was for roads. That was a 25% increase. For education, it was almost 16%, and health, it was almost 17%. Speaker sir, although agriculture, it was a reduced budget for almost minus 10%. Speaker sir, the analysis showed that our state own tax, in fact, we had a good surplus tax revenue from the state. As far as GST is concerned, whatever share we were supposed to get, in fact, from the center, it was a little less. But then, in spite of all that, last year's budget to this year's budget, we have a very good proposition. Now, expenditures, what was proposed and was actually spent, there was differences. It was less than what was projected, or rather what was estimated to be spent. But all this is because of the shortfall. Now, the government's toughest job will be to see how to attain those figures for this year. Whether the central government's taxes are mostly for infrastructure, for state profitability like infrastructure projects, and for where the central government is concentrating on where there will be projects which will give revenue to the state. Now, as far as industry is concerned also, in fact, the central government gives funds, but to spend where infrastructure can be made. In fact, the central government looks at spending for where the state can improve the financial position, not where state can use the money for their expenses. Now, FRBM limits, in fact, we have almost touched the FRBM limits, so we might not be able to take more loans for the next financial year, or rather increase number of loans for casual spendings. Speaker sir, although with all these targets, if you look at state and state-wise expenditures for health and other states, I think we are almost 9.2%. Speaker sir, spending for home and police, we are still better off. We have not reached what other states spend. Our state is a smaller state, so we spend almost 3.9%. Speaker sir,
Education. If you see what other states spend and we spend, we are spending almost equal amount, say 14% of the total revenue receipts. Speakers are talking of urban development. I always say urban development. And when we talk of sewage, when we talk of sewerage, or rather when we talk of garbage, I have always raised issues in an assembly which I have said that if we don't have proper systems, the major budgets, the major expenditure of the budgets will go to sewage, will go to sewerage, because that will require the most amount of money for maintenance of the existing systems, if the systems are not good or if they are not planned properly. Like in the assembly, they raised that bunch cables cannot be, it's a failure. We can't have sewage which will be a failure. We cannot afford to have that, because in the future years, the budget expenditure will will be spent for this type of work. Speaker sir, in fact, budget for urban development is almost, all the other states spend almost 3.5% of the budget, but here we are spending only 2.6%. Speaker sir, talking of water supply, even water supply we are spending more than the other states. Now roads, we are spending quite a lot of money, but stress should be made where which roads and which work we require most, which will generate some revenue to the state as far as in the. So we have to concentrate and see where we are going to spend the budget and where we are going to spend the estimate, where we are going to spend the money and how we are going to spend this money. If you want to have a good state, in fact, talking about comparison to other states, even taxes on vehicles which we projected, we have estimated and projected where we could earn money, revenues in property taxes or property, wherever there is, depending that we are going to have a lot of sale, we had thought so much revenue, but it has not come. It is not what is actuals. Speaker sir, but all this finally sums up what we project at the end of the year, or rather when we check of how much we have spent. Out of the total projected budgets, how much we have spent and how much we had projected, how much we actually spent. Speaker sir, talking about, in fact, comparing our state with other states. We have a first index, which is the poverty index. We are quite low as far as other states. I think as far as the poverty levels, you can talk of Dadra Nagar Haveli, we can talk of Chhattisgarh, we can talk of other states. We are in a much better position. In spite of this, we require, since we have a high literacy rate and we have a high spending rate, 2 minutes, 10 minutes, another 5 minutes. Talking about all this, all our estimates, or rather where we stand as far as our state is concerned, we still require some more money to be spent. We require a lot of DSS to be given. There are people, our spending capacity, or rather what we spend, or rather what is the cost of living is higher as far as other states are concerned. So we have to give more money, we require to spend more money on schemes like DSS, schemes like cancer treatments, where the common man is involved. So we need to spend more money and improve the poverty rates of the state. Speaker sir, in fact, when we talk of all this, when we talk of expenditures, electricity department for power, we require a lot of infrastructure. The existing infrastructure as far as power is concerned is in a very, very precarious situation. We have had situations where there is one small unit, or rather one small insulator which breaks, and the whole electricity supply is disrupted. Now this is somewhere on the hill. It takes 2 hours to locate it and it takes half an hour to fix it. How to spend money and get all these things, all these insulators, where new technology has come. We have to see that new technology has been enforced so that all these issues are solved. Now to do this, we look at underground cablings, we look at so many things.
That doesn't solve the problem. Underground cabling itself doesn't solve the problem, because we do high tension and we got LT line, we got the HT lines. Speaker sir, water supply. Water supply, there are so many issues. The pipes are corroded. We require to spend, we have to see that we spend more money as far as electricity is concerned. As far as the health is concerned, only health are issue geta. As far as the health is concerned, the health, we have to stress, although there is an increase of almost 16% of the budget, estimated budget, there is an increase for this budget to about 16%. Lot of money is required in spite of that. People look up, the patients that come in all the hospitals, right from your Kankon hospital to GMC, has increased to such a level that people are looking up, and now when we always talk of more rights than duties. We talk of more power to the people. We talk of more facilities to the people. I remember some years when we used to have problems. There were no hearse vans, there were no ambulances, there were no 108. We used to have patients where and somebody died. We used to, in the village there was one pickup, and that one pickup is to help us take the bodies. The other pickups did not take it because they don't want a dead body to be taken on their vehicle. There were no hearse vans. I remember from there to today, we had to wait for that one pickup to take the body. Now we have people who just they sit down and take one video. Where is 108? Where is hearse van? Why it has not come? To avoid this sort of situations, we have to have more facilities which will be practicable, in the sense that working smart will help, and all these issues, all these systems to put in place, we'll have to tackle one by one. For example, Speaker sir, I wanted to speak on sports, I wanted to speak on other things. At least everybody criticizes the MLAs. Out of the 40 MLAs, we are always how we are looked upon. I would like to make a mention. You are not looked about from how clean you are. You are looked around from how dirty you are, or rather how corrupt you are, or how bad you are. In fact, Speaker sir, when it comes to this level, even we require, as an MLA, we require more staff. We require some systems to be placed as far as MLAs are concerned, to see that, the corruption level, or rather, we have more facilities, and we are forced to, in fact, give better services to our people. Speaker sir, with this, I think I will have more time as far as the demands are concerned, and I hope and we look forward that this budget, when there is then after COVID, post-COVID, when everybody thought that the state would be in such a state where we would have no money even for salaries of the staff. We will have no money for expenditure, the recurring expenditure. We will not having money for expenditures which are by right, which are required to sustain the state. I think it's a fairly good budget, and yes. Speaker sir, we look forward to have a better budget. We look forward to have our better systems in place. As far as I would look forward to having better facilities in my constituency, or rather as a state of a whole also, Speaker sir. Opposition side कोण उरले एकटोच या साइडीन आम साइडीन रुलिंग साइड कोणाचा हा हा शेट्टी उलयना दोतोर उलयत तो आज नाही ऑपोजिशन साइड ने एकटो सांगले रुलिंग साइड कोण ना ओके 6:30 करूया काबार ना आम्ही बीएससीन बरयल्ले आहा 6:30 7 म्हणून बरयला खरें 7चे पयलीं जावया 6:30 करूया फाल्याचे आज फाल्या परवा जे आसता स्पीकर सर तुम्ही 145 मिनिट्स म्हणटा ती ओवर वतली ना 140 तुम्ही 145 दवरा हांव 145 घेता एक मिनिट वयर घेना 45 मिनिट्सान सोंपयत 145 वयर एक मिनिट घेना स्पीकर सर. Speaker sir, as I rise to speak on the budget,
for the year 23-24, presented in this August House, I am reminded of a saying, एक म्हणणे आहा, the more things change, the more they remain the same. स्पीकर सर, हाजो अर्थ कितें? की जी बदल जाता ही फक्त सुपरफ्लस दाखोवपाची. बिलो द सरफेस सगळें तशें आसता. गेल्या वर्सा स्पीकर सर जुलैन हांवें जेन्ना बजेटाचेर उलयल्लो तेन्ना आदलो अमेरिकन प्रेसिडेंट जॉर्ज डब्ल्यू बुशाचे हांवें कोट केल्लो आनी ताचें म्हणणें अशें आशिल्लें की इट इज क्लियरली अ बजेट, इट हॅज गॉट अ लॉट ऑफ नंबर्स इन इट. नंबर ते बजेट म्हळ्यार कितें तरी. एक वर्सा नंतर म्हाका अशें दिसता की हें बी बजेट तशें तातूंत आसा नंबर आनी व्हडलें कांय ना म्हणून. पूण स्पीकर सर, आज म्हजो मित्र बाब रेजिनाल्ड लॉरेन्सान PRS लेजिस्लेटीव रिसर्च आनी एक आमचे गोवा बजेट एनालिसीस केल्या आनी ते बजेट एनालिसीस म्हाका दिसता सगळ्या आमदारांक पावल्या आनी ती बजेट एनालिसिसाचे सेलियंट फिचर्स हे हांगा सांगचे पडटलेच. हांव ओपोजिशनाचो आमदार म्हणटकर जे सरकाराक बरें पडना ते हांवें पॉयंट आवट करप हें म्हजें कर्तव्य जाता. स्पीकर सर, सेलियंट फिचर अशें आहा की गोवा एस्टिमेट्स टू स्पेंड 5,001 crores on capital outlay in financial year 23-24, similar to revised estimates for 22-23, which is 4,977 crore. Speaker sir, the revised estimates for 22-23 are 5% higher than the budget estimates. However, as per the actual figures for 21-22, Goa underspent on capital outlay, Rohan, by 55%. Capital outlay 55% Goan kumi molle, which is the highest among all the states. Speaker sir, underspending on capital outlay by states is average 17%. Bimaru states म्हणजे बिहार, उत्तर प्रदेश हे थंय कॅपिटल आउटलेच्यान कमींतल्या कमी 17%चेर मोडिल्ले आहा. म्हणजे चडांत ते चड 17%. आमी कितले म्हणल्यार 55% लेस. हें हांव कित्याक सांगता, तुजें एक भाशण हांवें आतां काडलां, तूं म्हाका दिसतकर म्हाका कसोच विसरूंक जायना. स्पीकर सर, बाब रोहनान तेन्ना एक भाशण दिल्लें, ताजें हांव मागीर एक तुका रेफरन्स करतां आनी तें रेफरन्स सारकें आहा. आय हॅव जस्ट कोटेड. ताणें एक म्हणिल्लें की इट कॅन बी सीन दॅट द गव्हर्मेंट इज इन अ बॅड शेप when capital borrowings are used to repay loans instead of infrastructure works. Speaker sir, सारकें आशिल्लें. फक्त आतांचो मंत्री तेन्ना त्या सावंतवाडी सरकाराचेर उलयतालो. आतां तो ते सायडीन गेला. आनी आतां आमी फिस्कल डेफिसीट अशें आहा की फिस्कल डेफिसीट इज एट 4.3% in 23-24. सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हळ्यार डबल इंजीन स्पीकर सर अलाव करता फक्त 3.5% लिमीट. फिस्कल डेफिसीट ताजे वयर जर गेलें जाल्यार आमी फोंडान पडले. स्पीकर सर, एक अंडरस्पेंडींग आहा ट्रान्सपोर्टाचेर, इरिगेशनाचेर, हावजिंगाचेर, अर्बन डेव्हलपमेंटाचेर. आतां हाणें रेजिनाल्डान सांगलां ते भशेन. And this is in comparison what was estimated in 21-22 and actually spent. So breakdown of state receipts हें जर आमी केलें म्हळ्यार आमची येणावळ कशी जाता ती जर आमी पळयली जाल्यार ग्रांट इन एड फ्रॉम सेंटर इज 50% रिड्यूस्ड बिकॉज वी डोंट हॅव GST कॉम्पेन्सेशन. आतां हाव विल यू फील दीस गॅप? हें बजेटान आमकां उत्तर जाय आशिल्लें, जें बजेटान उत्तर मेळना. स्पीकर सर, आनी एक टेबल 6 म्हूण आहा हातून हे PRS एनालिसिसान. ते टेबल 6 सांगता की एक 15th फायनान्स कमिशन तांणी गायडलायन्स केल्ल्यो आहा. 15th फायनान्स कमिशन कितें म्हणटा की कंपल्सरिली स्टेट फायनान्स कमिशन फायनान्शियल इयर 23-24 घडोवंकूच जाय. आनी हें जर घडयलें ना जाल्यार तुमकां सेंटरा कडच्यान कांयच ग्रांट मेळचें ना. दीस इज कंपल्सरी. दीस इज डबल इंजीन चलचें ना हातून. In other words, the grants that you require to upgrade tourism for infrastructure, grants, I'm not talking aid, I'm not talking of loans, I'm talking of grants. You will not get the grants. Why? Because we have not formed the State Finance Commission.
Now to form the State Finance Commission, Speaker sir, लोकल बॉडीजांक कन्सिडरेशनान घेवचें पडटा, हें कंपल्सरी आहा आनी हें आमी करूंक ना आनी आमी हाचो नजरअंदाज केल्लो आहा. सो दीस इज अ सामको सिवियर I think defect in this year's budget. Speaker sir, we are supposed to be a democratic nation. And democracy म्हणटकर कितें येता? Transparency and honesty येता. But in every thought, action and deed of this government, we find this lacking. But Speaker sir, म्हाका हें उलोवपाक अशें बरेंशें दिसता अशें न्ही, क्रिटिसायज करपाक हांगा बसून. पुणून म्हजें कर्तव्य जाता गोंयच्या लोकां खातीर आनी आमच्या गोंयचे खातीर की सत्य उलोवप आनी तें हांव हांगा करूंक सोदतां. फॅक्ट असो आहा की नंबर्स हे जे बजेटान आहा हाका अर्थूच ना. नंबर्स आर मिनिंगलेस. दे आर ऑफ नो कॉन्सिक्वेन्स एंड नो कनेक्शन टू रियलिटी. स्पीकर सर, I don't want to talk much about these numbers because they have been tabulated to full Goans, including us MLAs. But I will just refer to two of them. रोहन, हे तुवें आयकूंक जाय. मुख्यमंत्र्यान आपल्या ओपनिंग पॅरा स्पिचान म्हणलां की आय एम प्लीज टू इन्फॉर्म दिस ऑगस्ट हाऊस that due to various financial reforms undertaken during my tenure, we have ended with a revenue surplus of 59.39 crores as against projections of 58.46 crores in financial year 21-22 despite the COVID pandemic disrupting the economy. Speaker sir, पळोवंक जर गेलें जाल्यार हे पचो फिगर रॉंग आहा. एन्युअल फायनान्शियल स्टेटमेंट 23-24 दिला, तुमीच जो दिला तो म्हणटा की रेव्हेन्यू सरप्लस फॉर 21-22 वॉज ओनली 50.90 crores. हांगा कितें केलां 59.39. 9 कोटी बी म्हळ्यार चिल्लर ह्या सरकाराक. कांय ना, कोतूच ना. 9 कोटी म्हळ्यार कितें? शहाजानान म्हणलें 90 कोटी. बंच केबलाक गेले 140 कोटी. कांयच न्ही. कोणाचे बाबाचे पयशे? स्पीकर सर, this whole thing on the surface looks commendable, but everything like this government does is pulling wool over the people's eyes. Hidden fact is revenue receipts have dropped from an estimated figure of 16,587 crores to actual figures of 14,286 crores, shrinking of nearly 14%. Capital expenditure, which is actually expenditure on infrastructure, dropped from an estimated 8,204 crores to actual 5,303 crores, a reduction of 35%. And whilst reducing the capital expenditure, borrowings have increased by 4,501 crores to actually 5,162 crores. Obviously, loans were taken under the pretext of capital expenditure and used to play old loans. जे रोहनान ते भाषण दिल्लें ते हें लोन घेतल्या कॅपिटल एक्सपेंडिचर करता म्हणून आनी आपले रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचराचेर पयशे मोडल्या. Out of the 5,162 crores borrowed in 21-22, claiming it to be capital expenditure, he has actually spent 1,659 crores as capital outlay. It appears that 2,289 crores was spent on repaying old loans, which still leaves no account of 1,214 crores, which is a burden shared by each and every Goan spent by this government. Mostly this money has been spent on events, advertisements and the like. Speaker sir, हे जालें 2021-22. आता बजेटाचेर येवया 23-24. Out of total budgeted non-tax revenue receipt of 6,026 crores, more than 1,000 crores is from mining. Speaker sir, mining एरियाचे कोण आमदार आहात पूण आत्तां दाजीन म्हणलें मायनींग सुरवात जालें. खंय सुरवात जाला? ताणें फक्त हें केलां, स्टार्ट केलां आपलें मिटर, ऑक्शन केलां, ताचे फुडें कांय जावंक ना. सगळे जाणां की आमची मायनींग हे फायनान्शियल इयरान सुरवात जावंक शकना. हाचो अर्थ कितें की 17% ऑफ द एस्टिमेटेड नॉन टॅक्स रेव्हेन्यू इनफ्लो इज अ नॉन स्टार्टर. नासतलेच, हे पयशे येवचेच ना. This one change will make this revenue surplus budget into a revenue deficit budget to tune of more than 300 crores. So हे budget म्हणटा तें तुजें fraud. कित्याक मायनींग सुरवातूच जावचें ना. सो तो रेव्हेन्यू येवचोच ना.
सो हें जेन्ना पयलें तुजें रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट आशिल्लें तें रेव्हेन्यू डेफिसीट जाता तेन्ना आनी फुडलें हे बजेटाच्या नंबरांचेर उलोवपाचें आहा स्पिकर सर पूण उलोवया. I don't want to spend more time on these numbers because I think it is meaningless. I think Jennifer Monserrat is very keen to study these numbers, but I leave it to the people of Goa to decide the fiscal ability and the honesty of this government. Speaker sir, now we will go to the Chief Minister's budget speech. Many slogans, bharpur slogan ha. Sanskrit quotes are many. It's good for you all to learn. For Jennifer, for our Reginald, for Anton Vaz. Sanskrit quotes are good for health. Speaker sir, but as is typical of this government, this is ornamentation. Ornamentation में दागिने दे. भीतर काय ना. Substance is hollow. A budget is treated like an event. And the event manager has presented it with all the embellishments to divert our attention from the fact that the government only says things, not even intending to live by them. Speaker sir, actually before one reads the Chief Minister's budget speech on 23-24, his budget speech of the last year must be read. Because this will prove how much we can believe this government. गेल्या वर्सा ताणें कितें प्रॉमिस केलें? स्पीकर सर, गेल्या वर्सा मुखेलमंत्र्यान 170 अनाउन्समेंट केले. Out of which only 58 were completed. म्हळ्यार 34%, 35% लागता पास जावपाक. 34%च केले. म्हणून हांव तुमकां म्हणटा पळय काटार पास जाल्या म्हणून तुमी खरेंच काटार पास जाल्या. तुमची एटी बिटी घेवन घुसपल्या तुमी आनी मागीर उरिल्ल्यांक विकते घेतल्या. स्पीकर सर, सोडटें. पूण ऑफ द रिमेनींग 112, 60 have been mentioned in this year's budget. हे अनाउन्समेंट गेल्या वर्साचे. I wonder what happened to the 50. उरिल्ले मदीं 50 खंय गेले? ते मातशें तुमी विचारा तांकां मेळटलें तेन्ना. टू वीप, you should ask this. Another important document that is connected to the budget is the economic survey, Speaker sir. हो economic survey कोण करता, publish करता? Department of Planning, Evaluation and Statistics. Speaker sir, it covers the detailed analysis and assessment of the state's economic performance over the past year. All the figures given in this economic survey are government figures. Speaker sir, I will refer to the economic survey of 22-23 and will check whether these figures have what they have to say about the performance of our Honorable Chief Minister. Speaker sir, Chief Minister starts with international summits in its speech. म्हाका दिसता 300 कोटी G20 म्हणल्यार ते वेस्ट म्हणून मुख्यमंत्र्याक दुसरे भशेन दिसूंक शकता. म्हाका दिसता ते टेस्टलेस एंड चीप डेकोरेशन्स म्हणून मुख्यमंत्र्याक दुसरे भशेन दिसूंक शकता. म्हाका दिसता की मारियो मिरांदाचें वर्क इल्लिगली वापरप हें चूक म्हणून मुख्यमंत्र्याक कितें दिसता तें म्हाका अजून खबर ना. पूण हे सीन एड इव्हेंट्स म्हणटा ते तांणी परमिशन कोणा कडच्यान घेतलें ना. हाजे पयलीं मारियो गॅलरी कडच्यान इंडियन नेव्ही, एअरपोर्ट ऑथॉरिटी, इन्कम टॅक्स डिपार्टमेंटान पसून परमिशन घेतिल्लें आहा. पूण आमचे G20चो इव्हेंट मॅनेजर कांय घेना. सो म्हाका दिसता हें एक परफेक्ट एग्जाम्पल. रॉंग इव्हेंट मॅनेजमेंट एजन्सी घेवप आनी एक टोटल कोलॅप्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव्ह मशिनरी, आर्बिट्ररी अवॉर्डिंग ऑफ वर्क्स, होलसेल करप्शन एंड सब स्टँडर्ड एक्झिक्युशन. आनी हे म्हाका दिसता सगळे गोंयकारांक घेवन जगचें पडटलें. स्पीकर सर, आतां आमी रोहन खंवट्याची पोर्टफोलियो आनी ताजें गोंयची मेन इंडस्ट्री टुरिजमाचेर येवया. टुरिजम इज द बॅकबोन ऑफ गोवन इकॉनॉमी. I was very happy that a well-read and a well-traveled person has become the tourism minister. Because a vast majority of Goan families depend either directly or indirectly on tourism for their daily bread. But who benefits from Goa's tourism today is mainly private initiatives. कोण private initiative घेतला आनी ताणें tourism फुडें व्हेला. गव्हर्मेंटान स्टेक होल्डरांक व्हडलो कितें तरी आदार केला म्हणून म्हणलो तर जाल्यार हांव आयकुपाक तयार ना. आतां तूं करतलो आनी फुडलीं 4 वर्सांत कितें ताजें फ्रूट मेळटलें तें मागीरच्यो खबऱ्यो. अजून मेरेन जावंक ना. म्हाका दिसता स्पीकर सर, देर इज नो टुरिजम पॉलिसी इन फोर्स. वी हॅव नॉट डिसायडेड what sort of tourists we want, what sort of tourism we should encourage. And belated attempts like the constitution of this Goa Tourism Board are just not enough. Now, Speaker sir, आमी पळोवया
मुख्यमंत्र्यान म्हणला की वी विल इरेज ऑल पोर्चुगीज सिम्बॉल्स. एक सायडीन मुख्यमंत्री हो स्टेटमेंट काडटा, दुसरे सायडीन रोहन रोड शोक वता पोर्तुगालाक. स्पीकर सर, रोड शोक वता आनी कितें म्हणटा, I will explore best practices and innovative technologies to bring improved tourism experiences. हें आतां कितें स्पीकर सर? एक सायडीन पुर्तुगेजांक तुमी न्हिदयतात, दुसरे सायडीन पुर्तुगेजांचे फुडें वतात. रोहन गेल्लो थंय लिस्बन टुरिझम फेअर मार्च 2023. सो आतां हें म्हाका हांव घुसपलां, हें कितें तें तुमी मातशें बसून पळोवंक जाय. कित्याक मुख्यमंत्री स्टेटमेंट काडटा आपले थंय दिल्ली घट करपाक, तूं थंय तुजें वचून कोस्ताक आनी भाशण दिता. ते कोस्तान कितें समजुपाचें? अरे कोस्ताचें सोयरें गोंयां आहा, म्हजे फ्रेंड तें आमचे आना कारिना कोस्ता म्हणून, ते सांगतले ताका आतां तुमी हांगा डबल गेम करतात म्हणून. एक सायडीन हें करतात, दुसरे सायडीन दुसरें म्हणटा म्हणून. स्पीकर सर, ते कोलोनियल मायंडसेट ताका सांगला हांवें, एक्सप्लेनेशनूय दिला तेजेर, तो परत एकदां घुंवडायता, ताका मातशें घुंवडावपाची संवय आहा. स्पीकर सर, आज वी हॅव नॉट, आय थिंक गव्हर्मेंटाचे एक्शनाक डिरेक्शन जाय. गव्हर्मेंट लॉस ऑफ रेव्हेन्यू हॉटेल आनी गेस्ट हाऊस ओनरा कडच्यान, चड करून नॉन गोवन्स, कॅश पेमेंट इनटू अकाउंट्स आउटसायड गोवा, नो GST बिल्स बिकॉज ऑफ सेकंड होम्स ओन्ड बाय नॉन गोवन्स. हाजेर कितें आनी ऑनलायन एडवर्टिजमेंटान हे जे धंदो आनी सोशल मिडियाचेर चलता, हाजेर सरकार हें चॅक करूंक सोदता काय ना आनी कशें करूंक सोदता तें तुज्या बजेटान कांय म्हणूंक ना. आनी तें टुरिझम डिमांडाचेर तुज्यान उलोवंक जाता. स्पीकर सर, एक फायनल इश्यू जाता की गोंयकार इज गेटिंग अ रॉ डील. आतां हांव येता अर्बन डेव्हलपमेंटाचेर. आतां अर्बन डेव्हलपमेंट मुख्यमंत्र्यान आन्सर करचें पडटलें. अर्बन डेव्हलपमेंट मंत्री ना, कितें रे तो म्हणटा कितें की आपूण मास्टर प्लॅन करतलो सगळ्या अर्बन बॉडीक. स्पीकर सर, आय वॉन्ट टू आस्क द पीपल ऑफ गोवा वेदर वी कॅन ट्रस्ट this government and their consultants. First, I want to ask Mrs. Jennifer Monserrat whether she trusts their consultants. Speaker sir, kidak, let us look at our principal cities. The government has managed to create first time in the history of the world a stupid city and called it a smart city. Speaker sir, पणजे डबल इंजिनूच ना, ट्रिपल इंजिन सरकार आहा, सगळे एकूच ऑल अलायन, पूण पणजे बुडटा. पावसान ही जी कितें सुपरफिशियल शायन आशिल्ली सरकाराची ती सगळी वॉश आउट केली एक पावसान. पावस पसून येवंक ना फूल. आज मुख्यमंत्र्याक आन्सर करचें पडटा, अर्बन डेव्हलपमेंट मंत्री ना. पूण स्पीकर सर, ट्रूथ इज दॅट मडगांव आमी स्लायटली बरे आहा. कित्याक जाण तूं? बिकॉज गव्हर्मेंट थॉट टू नॉट मेक इट स्मार्ट. आमी सालवार जाले. गव्हर्मेंटान आनी स्मार्ट जर केल्लें जाल्यार जावपाचें. सोंसडो जाला तो जावपाचो. आनी पयर आमचे माननीय आमदार आदले मुखेलमंत्र्यान फर्स्ट हँड एक्सपिरियन्स घेतले सोंसड्याचेर. कितें जाता तें काचाक करून वता भितर तूं. तो केन्ना वचना, तो खरो सारको सिटीदान पांय घाल रे जॅकी तसलो मनीस तो. पूण तो गेलो पोना. कित्याक? एक स्मार्ट करून गेल्लो सोंसडो म्हूण आमकां देव पावलो. सरकारान मडगांवांनी स्मार्ट करूंक ना म्हणून. स्पीकर सर, हायकोर्ट इंटरव्हीन जाता आनी मडगांवान कन्स्ट्रक्शन लायसन्सां बंद करता. सिवरेज सिस्टम मेस जाल्लो आहा. रेन वॉटर आनी रॉ सिवेज बरोबर मॅनहोलांतल्यान हें जाता. हें सगळें मास्टर प्लॅन म्हणटात, हाका मास्टर प्लॅन म्हणटात. हाका कितें स्पीकर सर, म्हाजी इंग्लीश शिकपाक पडली आतां. आनी ही खंयचीच ट्रान्सपेरन्सी आनी खंयचेच पब्लीक पार्टिसिपेशनाचे शिवाय केल्या म्हणून हें अशें हांगा जावपाक पावना. स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्यान म्हणलां बजेट स्पिचान, माय गव्हर्मेंट इज वर्किंग इन क्लोज कोऑर्डिनेशन विथ इंडस्ट्रियल बॉडीज ऑफ गोवा फॉर इम्प्लिमेंटेशन ऑफ फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट. पूण कितें म्हणटा तो? हें सगळें म्हणटा पूण ते गोंयकाराकूच जॉब मेळटले म्हणून खंयच म्हणना. अरे एम्प्लॉयमेंट तूं करतलो, ते कर्नाटकाच्या लोकांक हाडून भरतलो, कोंकणाच्या लोकांक हाडून भरतलो, गोंयांत इंडस्ट्री कित्याक जाय त्यो? हें उत्तर तो दिना. स्पीकर सर, सरप्रायझिंगली गोंयकाराक फर्स्ट प्रिफरन्स मेळटले म्हणटा एक उतरान ना खंयच बजेट स्पिचान. हे कसलें स्पीकर सर? हें खंयचे स्टेटीन आमी उलयतात? स्पीकर सर,
आनी एक मजात दिसली म्हाका गोवा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड म्हणटा तो आहा ताजे एक उतर हे बजेट स्पिचीन नांव येवंक ना. गव्हर्मेंटान हो आतां एक एम्प्लॉयमेंट जनरेटर म्हणून ड्रॉप केलो काय हो फक्त एक मनी स्पिनर जाला. कित्याक अशें जर पळोवंक गेलें जाल्यार 5 कोटी रुपया कॅश्यू इंडस्ट्रीक बाब सुभाष फळदेसाय कॅश्यू लागता तुज्या मतदारसंघात 5 कोटी रुपया कॅश्यू इंडस्ट्रीक 3.11 crores फॉर खादी विकास बोर्ड आणि 10 कोटी रुपया फॉर इन्फ्रास्ट्रक्चर इन इंडस्ट्रियल इस्टेट हो गेलो हो पळय 10 कोटी रुपयाच इंडस्ट्रियल इस्टेटीन तो म्हाका सांगतालो आतां 15 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन वेकंट आहा तांचे कडेन आनी प्रोविजन कितलें केलां 10 कोटी रुपया इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडोवपाक 15 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीक. So this is what? This is tokenism. Is this going to make any difference on the ground? No, it will never make. Speaker sir, मायन्साचेर येवया. आतां दाजी गेलो. मुखेलमंत्र्यान म्हणल्यार 1000 कोटीचो रेव्हेन्यू आनी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जातलें म्हणून. आतांचें सिच्युएशन तुका खबर आहा. बाब सुभाष फळदेसायाक खबर आहा. तूं म्हाका दिसता म्हूण तुका उलयता तूं फाल्यां म्हणशी की तुका टार्गेट करता. एक आहा की तूं मुखेलमंत्र्याक सांग की हम्बली रिक्वेस्ट कर तूं विड्रॉ दी स्टेटमेंट. कित्याक जाण तूं रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट म्हणटा तें रेव्हेन्यू डेफिसीट बजेट जातलें 300 कोटी रुपया आनी हें जर विड्रॉ करना जाल्यार नोबडी वील ट्रस्ट यू. एट द मोमेंट पीपल आर नॉट ट्रस्टींग यू. येदो व्हडलो शाहजहानाचो ताजमहाल पडला तुमी म्हणटा कांय जावंकूच ना कांयच न्ही उलोवपाकूच दिना. अरे आनी हाजे फुडें हें जर 1000 कोटीचें सांगलें आनी मायनींग सुरवात जालेंच ना हें फायनान्शियल इयरान कोण पातयतलो तुमकां. खंयच्या तोंडान तुमी वतले ते लोकसभा इलेक्शनाक ते डबल इंजिनाक कसो तुमी सपोर्ट करतले चिता मर तुमी. स्पिकर सर पॅराग्राफ ऑन इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी सामक्यो भरपूर प्रॉमिसीस केल्ल्यो आहा आनी क्लेम्स केल्ल्यो आहा. ऑन द ग्रावंड सरकारी वेबसायट म्हणटा त्यो आयदर इनकम्प्लीट आहा नाजाल्यार इनएडिक्वेट इन्फॉर्मेशनान भरल्यात. पयलीं मुखेलमंत्र्यान म्हाका दिसता हे फंडमेंटल इश्यूज रिजॉल्व करपाक जाय. आनी गोवा ब्रॉडबँड नेटवर्क म्हणून जें आशिल्लें जें सगळ्या पंचायतींनी पावलां ताचेर कांयच उलोवंकूच ना. आनी 725 कोटी रुपया मोडून नवें एक फायबर नेटवर्क घालपाचें चिंतलां. स्पिकर सर 725 कोटी ते म्हळ्यार 725 रुपया भशेन खबर जाता. आनी जेन्ना आमी बाल रथाचे हाका मिनिमम वेजीस एक्टाचेर सॅलरी दी म्हणटा तेन्ना पयशे ना म्हणटात तुमी. कितें हें स्पिकर सर? स्पिकर सर हे लोकांचो हार्ड अर्न्ड मनी आनी तुमचे कडेन मेजॉरिटी आहा म्हणून ते जाय ते भशेन वापरप हें चूक. आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचेर येवया. वन्स अगेन फॉरेस्ट उत्तर दिवपाक कोण ना. ह्या बजेटान एक उतर ना खंयच हे उजो लागला ताजी. मुख्यमंत्र्याचो स्टेटमेंट हांवें पेपरार वाचला की इट इज मॅन मेड फायर्स म्हणून. म्हाका गव्हर्मेंट ऑफिसरांनी सांगलां फायर डिपार्टमेंटांतल्यान की हो मॅन मेड फायर म्हणून. म्हळ्यार कितें? आनी तुमी म्हणटा कितें आतां आमी झाडां रोयतले म्हणटाय. कितें कितें रे? स्पिकर सर हांव मागतां की ही झाडां रोवपाक आनी फॉरेस्ट रिस्टोर करपाक सारकें बजेट कितें तें सांगचें आनी इमर्जन्सी ही सिच्युएशनां टॅकल करपाक सरकारा कडेन कितें विजन आहा. म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्या कडच्यान एक कॅटेगोरिकल स्टेटमेंट जाय की जीं रानां उजो पेटून गेलीं ती रिजनल प्लॅनान आतां इनएडवरंट एरर्स म्हणून जावन सेटलमेंट झोन जावची ना. हें तरी उतर ताणें दिवंक जाय आज नाजाल्यार 3 दिसांनी. नाजाल्यार स्पिकर सर मुखेलमंत्र्याचो काल हांवें टायम्स ऑफ इंडियाचेर इंटरव्यू वाचलो वेअर ही टॉक्स अबाउट मेनी थिंग्स इन्क्लुडींग द न्यू रिजनल प्लॅन. सो ही कॅन टॉक अबाउट अदर पर्सन्स पोर्टफोलियो. हियर देर इज अ डावट इन द पीपल्स मायंड दॅट रानां उजो घाला आनी ती आतां झोन चेंज जातलो म्हणून. वाघ काय तुमकां नाका वाघ नाकाच म्हणटात तुमी कसोच. तो वाघ थंयचो आसलो ताका उजो घालून धांवडायलो आनी आतां वाघ ना म्हणटात. हें सगळ्यांक खबर आहा स्पिकर सर. आतां आर्ट एंड कल्चराचेर आनी कितें म्हणटलो स्पिकर सर? तो बजेट प्रेजेंट केन्ना केल्लें? दीस वॉज द फर्स्ट बजेट वीच हॅज बीन पास्ड विदाउट डिस्कशन. थंय म्हणटा तो 90% काम काबार जाला म्हणून. काल हांव गेल्लो थंय 90% म्हणटा की तो चॅक करचो पडलो आतां. थंय पळयल्यार 10% जाला 90% जावंक ना अशें दिसता. आमी घरां बांदल्या ल्हान बांदलें आसतलें येदी व्हडली न्ही. येदो व्हडलो ताजमहाल बांदूंक ना आमी पूण बारीकशें बांदलां. स्पिकर सर जें हें दिसता 66% रवींद्र भवन तुमचें काणकोणचें कंप्लीट जालां म्हणटा. जाला मे
2023 कंप्लीट जावपाचें आशिल्लें, जालें स्पीकर सर? हें तुमच्या मतदारसंघात. आतां आमी जुलय 2023 आहा. हें म्हाका समजना कितें जालां तें, खंय कितें घुसपलां तें. पूण अशें तुमी वागतात एज इफ कोण हें बजेट स्पीच वाचचेंच ना म्हणून. कला अकादमीची तर परिस्थिती अशी की इतले पयशे मोडून नॉमिनेशनान काम दिवन जर कला अकादमी कोसळटा जाल्यार नॅशनल गेम्स ही कॉमनवेल्थ गेम्स जावची ना म्हणून कित्या वयल्यान. कॉमनवेल्थ गेम्स म्हणटा कितें स्पीकर सर? तें एक स्कॅम जातून एक बरी चीफ मिनिस्टर घरा गेली. ह्या नॅशनल गेम्सीन तुमी घरा वचचे ना म्हणून कित्या वयल्यान. ताजेय बी कितें कितें संकेत आमकां येवपाक लागल्यात आनी ते हांव ते आर्ट एंड कल्चर एंड स्पोर्ट्स डिमांडाचेर उलयता. पूण एक पयलींच म्हाका लागता हो मोगा म्हणून जो हाडलो पळय, वेर इज मोगा, वेर इज मोगा इज कमिंग. कोण रे मोगा? कितें हें स्पीकर सर? कोण मोगा हें? कितें बाबा हें मोगा? मोग म्हळ्यार लव मरे, मोगा म्हळ्यार लवर. कोणाचो लवर हो आतां? कोण गोगान हाडला हो मोगा? कांय कळना हें स्पीकर सर. आनी सगळ्या कडेन एड मोगा मोगा मोगा. अरे कोण मोगा? आनी कितें मोगा? कोणाक पडलां तुमच्या मोगाचें? पडलां तुका पडिल्लें गो? तूं सांग म्हाका. तुमचे शिवले घाला आसतले मोगा मोगा म्हणून. कितें मोगा? कसली फकाणां करता स्पीकर सर? ओगीच खंय एडवर्टिजमेंट लायले. हांवें एक क्वेश्चन घाला, कितली होल्डिंगां आहा काय म्हणून आनी कितली गव्हर्मेंटान घेतल्या काय म्हणून. कितें वता थंय मोगा हें तें G20 आतां नवें आयलां खंय तरी दोनापावल पळयलां हांवें. आनी कसलें तरी ग्रीन एनर्जी कसलें कॉन्फरन्स. कंप्लीट इव्हेंट बिंदास सारकें चालू आहा. पिकनीक कार्नवाल. स्पीकर सर म्हाका दिसता जे मनशान हें नांव मोगा म्हणून हाडलें ताका एक तुमी स्पेशल एवॉर्ड दिवपाक जाय. कित्याक हाणें एक गोगाक फामाद केला. आतां मोगा घाला कोण? तो FC गोवाचो हाडून हो घाला गोवा रेडो आनी कांय मेळूंक ना तुमकां. अरे ते बद्दल तांचे कॉपी केला अशें दिसता मरे तें. बरें कितें घालपाची पिसय बिसय शेमे राखतले बिकतले म्हणून, उजो घालचे ना रानांत बी म्हणून. कितें स्पीकर सर? म्हाका दिसता टुरिजम पोटेन्शियल पसून वाडोवपाक आयदर रोहनान मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवंक ना आनीक ताजेर रेफरन्स बरें येवंक ना. पूण एक अशें दिसता की दुसरे डिपार्टमेंटा बरोबर टुरिजमाचें जें कोऑर्डिनेशन जाय टू टॅकल दीस मेनेसीस. वॉट आर दीस मेनेसीस? मायकल लोबोनोदोय म्हणलें की स्ट्रे कॅटल इज अ मेनेस. हांवें स्ट्रे कॅटल घेवंक नाशिल्लें. हांवें घेतिल्लें गार्बेज, एनवायरमेंट डॅमेज, स्ट्रे डॉग्स, चीप टुरिजम आनी ड्रग्स. हें तुज्या हातान ना करपाक. तूं टाउट्स म्हणटालो, टाउट्स करतात हें करतात. दीस कूड बी वन ऑफ द इश्यूज बट यू नीड कोऑर्डिनेशन स्पीकर सर. And this is keeping away the good tourists from Goa. And I think these are sensitive areas and special initiatives are needed to be done. But you have to redraw your map and spend on these things rather than spending on things which are a waste. Speaker sir, ह्या वर्सा टुरिजमाक कितें केलां अशें जर चिंतलें जाल्यार गेल्या वर्साची मुखेलमंत्र्याची स्पीच आनी टुरिजम मंत्र्याची स्पीच आनी ह्या वर्साची जर कंपेर केली जाल्यार ऑलमोस्ट एकूचशी दिसता ती. मातशें अशें तशें उतरां हालयल्यात. तुमी कोण तरी बरो स्क्रिप्ट रायटर हाडला पूण इकॉनॉमीक सर्वे अशी ड्राफ्ट करनात. स्पीकर सर ह्या हातून बजेटान होम स्टेज, पिलिग्रिमेज ड्रायव्स, वेलनस, मायस, कॅरेवन टूर्स हें सगळें अनावन्स केल्लें आहा. ह्या वर्साचे आनी गेल्या वर्साच्या हातून कितें डिफरन्स आहा तेंच अनावन्स केलां. स्पीकर सर पिलिग्रिमेज ड्रायव्ह म्हणटा ती गेल्या वर्सा अनावन्स केल्ली. मॉडल विलेजीस अनावन्स केल्ले आनी 4 कोटीचें प्रोविजन केल्लें. हिंटल लँडा खातीर डिवेलॉप करता म्हणून सांगिल्लें आनी एक हॉस्पिटॅलिटी स्कील डेव्हलपमेंट अकॅडमी अंडर कन्स्ट्रक्शन म्हणून सांगिल्लें. हें 8 वर्सां जालें तेंच. तुजे कडच्यान हें आय डोंट एक्सपेक्ट. हे दुसरे सगळे कॅटिस्ट आसतले. तूं इतलो वोकल हांगा आशिल्लो दॅट यू हॅव टू नॉट इन्क्लूड थिंग्स विच इज अ रिपिटेशन ऑफ ओल्ड थिंग्स. इट इज नॉट वर्दी ऑफ यू. स्पीकर सर मागीर कितें जाता? मागीर मायकल उलयता. मायकल कितें उलयता? मायकल खंय आहा तो कळना. हांवें उदय ताका मायग्रेटरी बर्ड म्हणलें. आतां दिसपाक लागलें मायकल आमचेच बरोबर आहा म्हणून. मायकल म्हणटा टुरिस्टांक पुलीस हॅरेस करता. कोणें म्हणप हें? हांवें म्हणप. हांवें म्हणूंकूच ना अजून मेरेन. मायकल म्हणटा LED फिशींग सरकार करता म्हणून. निलकंठ
पूण एडिशनल पयशे जे अलॉट केल्या ते खंय वतले हे इम्पॉर्टंट आहा. स्पीकर सर 145 कोटी एरियल बंच केबलिंग स्किमान गेले. मायकलान उदळ म्हणल्यार दीस हॅज गॉन डावन द ड्रेन म्हणून, विच इज ट्रू. हांवें जर म्हणिल्लें जाल्यार निलेश काब्राल उबो रावपाचो, डावन द ड्रेन इज अनपार्लमेंटरी म्हणपाचो, गटरान घाले म्हणून. पूण ते गटरानूच घाले ते पयशे. स्पीकर सर अशें जर पळयलें जाल्यार दिसता की सरकार ह्या एरियल बंच केबलिंग स्किमाचे स्कॅमाचेर अकाउंटेबिलिटी करपाक सरकाराक कांयच इंट्रस्ट ना. अशें दिसता की आतां अंडरग्रावंड केबलिंग जें चल्लां, खूब सिटिजना कडच्यान म्हाका कंप्लेंट आयल्या की स्पेसिफिकेशन लायक डेप्थ ऑफ केबल बिलो ग्रावंड आर नॉट बींग फॉलोड. जमनीच्या पोंदा कितेंय पचता म्हणून, कितले डेप्थ आसपाक जाय तें तुमी फॉलोच करना म्हणून. आनी क्वॉलिटी कंट्रोल हे डिपार्टमेंटल इंजिनियर कांय हें करना म्हणून. सुदीन ढवळीकर खंय गेलो तो नकळो हांव, पूण म्हाका दिसता हें ताणें आयकूंक जाय. आतां डेप्थ ऑफ केबल जेन्ना असर्टेन जायना आनी अर्थ जेन्ना रिफील जाता तेन्ना म्हाका दिसता फुडें आउटेजीस जातल्यो. म्हणून आज आमी कॉलिंग एटेन्शन मोशन स्पीकर सर घालां. आनी हें कॉलिंग एटेन्शन कित्याक घालां आमी? कित्याक इट इज नॉट ओन्ली ट्री कटींग और प्री मॉन्सून मेंटेनन्स वर्क्स. हें जावंक ना, तें जावंक नाचूच, पुणून पावर आउटेज आनी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंटाक डॅमेज खूब जाता. तांचो चीफ इंजिनियर सिन्सियर आहा, बरें काम करता, बरें करूंक सोदता, पुणून इतलें आसून पसून म्हाका दिसता दॅर इज लॅक ऑफ कोऑर्डिनेशन बिटवीन डिफरंट डिविजन्स ऑफ द डिपार्टमेंट. स्पीकर सर म्हजो मतदारसंघ हो कंप्लिटली अंडरग्रावंड केबल घाल्लो मतदारसंघ, पुणून आमचे थंय एक अंबाजी म्हणून फिडराचेर मातसो पावस पडलो लायट गेली आनी वेळणेच्यान जी लायट दिवपाक जाय ते दिनात. आनी आमचो एक सोशल वर्कर आहा शिशीर कडकडो म्हणून, तो पयलो घालता, जालो रे भटमाम लागलो कामाक म्हणून, तो घालता पयलींच मॅसेज, लायट गेली की ना, आनी तो सगळ्यांक मारता फोन हें तें. स्पीकर सर तकली आमी काबार जाल्ली आहा ह्या हाजेर. अंडरग्रावंड केबलिंग जावन पसून हें कशें जाता काय म्हणून. स्पीकर सर म्हाका सरकार अशें दिसता की न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जीचेर फकत टोकन आवाज करतात. गोंयची आज स्टेट सोलर पॉलिसी म्हणटा ती खंय तरी फायनल जाल्या काय ना हाजेर कांय कळत ना बजेटान. सबसिडी जी दिल्या, इज इट अट्रॅक्टिव्ह फॉर दीस प्रोज्युमर्स म्हणटात म्हळ्यार प्रोड्युसर्स हू आर कन्झ्युमर्स. पावर मिनिस्टरान टार्गेट केला की 150 मेगावॉट सोलर एनर्जी 2023 आपूण करतलो म्हणून. कित्याक मुखेलमंत्र्यान आपले बजेट स्पिचान 300 मेगावॉट्स म्हणल्या. आतां खंयच्यान कोणाक मानपाचो, पावर मिनिस्टराक काय मुखेलमंत्र्याक? काय हे 300 मेगावॉट्स इन एडिशन टू दीस 150 मेगावॉट्स? ग्रीन गोवा पॉलिसी 2023 म्हणटा ती ह्या वर्सा पयलीं म्हळ्यार 23च्या वर्सा पयलीं फॉर्म्युलेट जातली काय कितें? काय ती वगीच एक अशीच मारल्या, वयर हवेन फार मारला. कितल्यो इलेक्ट्रीक व्हेकल तुम्ही सबसिडी दिवंक शकता 25 कोटी रुपयांनी. तूं आतां तुजी गाडी ही आहा, कियाची एक बरी गाडी आयिल्ली आहा तांची 50 लाखांची, कोणाक तुमी दितले सबसिडी? 25 कोटी सबसिडी दवरल्या. तुमचो फंडूच अवेलेबल आहा 25 कोटी. मे 2023 एक 40 TPD बायोमास ब्रिकेट प्लांट म्हणटा तें सालिगांव तांणी प्लॅन केलें. हें जालां काय सरकार न्हिदूंक गेला आनी आमी न्हिदल्या म्हणून समजता? स्पीकर सर स्कील डेव्हलपमेंट आनी एंटरप्रिनरशिपाचेर जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना अशें कळटा की सरकारान खंयचोच नवो कोर्स स्टार्ट करूंक ना. हें हांव स्टार्ट केलां कितल्यांक, हांव टायम स्पीकर सर रोलॅक्स नॉट गोईंग रॉंग. ऑर्निंग बेल दिल तुका, ऑर्निंग बेल दिल तुका. ना ना आनी म्हाका 40 मिनटां आहा. ना स म्हणून सांगलां न्ही तुमकां, कितें उलयता आणि 17 डेज आमी जाणा ती पार्टी आहा म्हणटा तांदवडेची, इतले तुमकां आतां ताण लागल्या सातांक. स्पीकर सर एम्प्लॉयमेंट टार्गेट्स आहात, ही न्यू कोर्सीस जे आहा ते एम्प्लॉयमेंट टार्गेट्स मीट करतले काय कितें? IPB प्रपोजल एप्रुवलांचे जॉब्स कितले मेळ्ळ्यात लोकांक? आनी लास्ट मिनीट आतां लोकसभा इलेक्शनां लागीं आयल्या म्हणून 10,000 एप्रेंटिसीप जॉब्स डिक्लेअर केल्ले आहा. ह्या वर्साचे बजेट स्पिचीन मुखेलमंत्र्यान कौशल स्कीम म्हणून सांगल्या आनी तातूंत म्हणल्यार कितें, ऑब्जेक्टीव इज टू स्कील, रिस्कील एंड अपस्कील मॅक्सिमम नंबर ऑफ लोकल युथ्स ऑन अ लार्ज स्केल एट अ हाय स्पीड
with quality standards. An allocation of 1.75 crores has been made for this scheme. Speaker sir, कितले maximum local youth? किने टार्गेट तुम्ही दवरला आणि ताका फक्त 1,75,00,000 एलोकेट केल्या. गोंयचे म्हाका दिसता तरणाट्यांक गरज आहा कळपाक की खंयचे जॉब तांकां मेळटले, खंयच्यो स्कील तांणी एक्वायर करच्यो पडटल्यो आनी सगळ्यो कितें त्यो इम्पॉर्टंट डिटेल्स बिकॉज दीस इज देयर फ्युचर. कसलेंच विजन सरकाराचें हे बजेट स्पिचीन दिश्टी पडना. स्पीकर सर, स्टार्टअप्स म्हणून जे आहा ताजेर एक टोकन मेन्शन केल्लें आहा स्टार्टअपाचेर. सरकारान व्हडल्यो व्हडल्यो क्लेम केल्या, स्टार्टअप हब, IT पार्क्स, को वर्किंग स्पेसीस. फॅक्ट असो आहा स्पीकर सर, स्टार्टअप पोटेन्शियल म्हणटा तो हॅज टू बी बॅक्ड बाय ऑथॉरिटीज. आज Bob Rohan Kauto will agree that startups are existing and flourishing today, not because of government encouragement, but despite the government. सरकारा खातीर न्ही, सरकार आसून सगळे अडथळे हाडून पसून ते जिते आहा. Apparently, Chief Minister is of the opinion that if he extends the Chief Minister's Rozgar Yojana, that too for IT startups, is good enough as lip service. Speaker sir, women self-help ग्रुपांचेर जेन्ना आमी उलयतात, हे वुमन सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हणटे चड करून गांवांतले बायलांक एम्पावर करपाक खूब आदार करतात. ह्याच सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हाका मेळिल्ले आनी तांणी म्हाका सांगलें की सरकारान आमकां ट्रेन केले, सरकारान आमकां इन्वेस्ट करपाक लायले आमचे पयशे, आमी लोकां कडच्यान लोन घेतले आनी आतां सरकार आमचें एम्प्लॉयमेंटूच काडून एक NGO दिवंक सोदता. NGO म्हणून तें नांव बरें दिसता, NGO न्ही तो, फायनली भायलोच तो, भायल्याक दिवंक सोदता गोंयकाराक काडून. स्पीकर सर, मुखेलमंत्री म्हणटा की 162 सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसात म्हणून. कितले ताजे मिड डे मिलाचेर डिपेंडंट आहा, कितले उरतले जिते हे दुसरे जेन्ना अक्षय पात्राक तुमी हाडटले तेन्ना ते कितले उरतले. आनी चीफ मिनिस्टर म्हणटा की आपले टार्गेट आहा की 150 एडिशनल सेल्फ हेल्प ग्रुप आपूण स्टार्ट करतलो म्हणून. कितें करपाक? बी किपींग करपाक, पोल्ट्री करपाक, डेरी करपाक, अगरबत्ती करपाक, कॅन्डल्स करपाक. स्पीकर सर, पर्रीकराचें विजन की GMR मोपा एअरपोर्टाचे पेंडे ITI अपग्रेड करपाचें आशिल्लें हें गव्हर्मेंटान स्क्रॅप केलें म्हणून अशें दिसता. स्पीकर सर, गेल्या सेशनान हांवें सेक्टर स्कील डेव्हलपमेंट कावन्सील म्हणटा जो एक प्लॅटफॉर्म टू ब्रिज द गॅप बिटवीन द डिमांड फॉर स्कील इन द इंडस्ट्री विथ द सप्लाय फ्रॉम द एकेडमीक सेक्टर हाजेर हांव उलयलो. बजेटान ताजेर कसलेंच कांय उलोवंक ना आनी म्हाका आय एम सरप्रायज डेट गोवा चेंबर ऑर CII सदांच जे सरकाराक प्रेज करतात, हाव दे हॅव नॉट पुश फॉर सच अ प्लॅटफॉर्म. कित्याक इफ यू ऑल आर द मॅन्युफॅक्चरर्स यू नीड टू push for such platforms. Conclusion is that there is a huge gap, and if the government's current trend continues, there will be more joblessness, more frustration amongst the Goan youth. Speaker sir, आता एग्रीकल्चराचेर येवया. इकॉनॉमिक सर्वे अशें म्हणटा की सरकार 21-22 ची इकॉनॉमिक सर्वे म्हणटा की सरकार शेतकाराचो इन्कम डबल करतले म्हणून आनी ताजे खातीर बेनिफिशियरी ओरिएंटेड प्रोग्राम्स आनी स्किम्स म्हणटा त्यो इम्प्लिमेंट जातल्यो. आतां प्रश्न असो आहा, तुमी बी स्पीकर सर शेती एरियांतल्यान येतात, शेतकाराचो इन्कम डबल जाला? 21-22 सांगिता आहात तें डबल जाला काय म्हणटा हांव. स्पीकर सर, एक उत्तर हे डबल इन्कम करपाचें इकॉनॉमिक सर्वेन बरोवंक ना. ऑन द कॉन्ट्ररी एक एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी म्हणटा ताजेर बरयलां. आतां वॉट वी आर इंटेंडिंग टू एक्सपोर्ट, हाऊ मच, हें कांय बरोवंकूच ना. थंय म्हणलां की मिलेट्स आर कल्टिवेटेड इन स्टेट बट इट इज व्हेरी मिगर. आतां वयल्या इंजिनान इयर ऑफ द मिलेट्स म्हणलां म्हणून आनी मिलेट्स बरयलां. पूण बरयतात फुडें कितें की आमची कितें टार्गेट आहा, खंयची पोटेन्शियल एरिया अंडर कल्टिवेशन घालतले, हें इकॉनॉमिक सर्वेन एक उतर बरोवंक ना. फक्त घालां सपोर्ट प्रायज इज गिवन टू फार्मर्स टू एनकरेज यंगर जनरेशन टू टेक अप एग्रीकल्चर. कित्याक येतलें यंगर जनरेशन तुजें? अरे इन्कम कांय डबल जावंक ना. बरें, हांवें एक LAQ घाल्लो स्पीकर सर, जो 31 मार्चाक रिप्लाय जालो. एग्रीकल्चर मिनिस्टर तातूंत म्हणटा की मिनिमम सपोर्ट प्रायज म्हणटा ती स्कीम आमी इम्प्लिमेंट करीत नात म्हणून. But we are providing assured price to the farmers. Speaker sir, 5 minutes. Speaker sir, हे आमी डिमांड्साक मागीर उलयता. तुमी मातशी ताकतीक करून नाका, मातशें रावा. गव्हर्मेंटान एक एग्रीकल्चर कॉलेज स्टार्ट केलें आनी दुसरें एग्रीकल्चर कॉलेज बंद उडयलें. अरे हें कितें?
व्हडलें कितें केल्ले भशेन सांगतात. जो सरकार इतले कोट्यांनी रुपया इव्हेंट्साचेर म्हणूंक शकता त्या सरकाराच्यान एक कॉलेज नॉर्थ गोवान एक कॉलेज साऊथ गोवान चलोवंक जायना. इतली भीक लागल्या. स्पीकर सर, इंडस्ट्री सेक्टराचेर पळोवया. थंय इकॉनॉमीक सर्वे जर पळयलो जाल्यार अशें कळटा की सरकारान IPBन 11 एप्रुवलां दिलीं आनी ह्या वर्साचो एक्शन रिपोर्ट असो दाखयता की हो पॅराग्राफूच ना. So entrepreneurship is given a boost by giving 2% rebate on interest for those who employ more than 20 Goans. एक अशें आहा स्पीकर सर की सिटीजन सर्वीस सेंटर म्हणटे विलेजींनी स्टार्ट करची. कोलॅटरल फ्री लोन प्रोवायड जातलो म्हणून. स्पीकर सर, एक सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर एंटरप्रेन्युअर जावंक शकना. आमचे गांवांत अशें पॉप्युलेशन ना की थंय एकाचे वयर लेबर दवरतले म्हणून. सो सरकारान एटलिस्ट 30% ऑफ द फीज ऑफ दीस सिटीजन सर्वीस सेंटरां बेर करचें पडटलें. जाल्यारूच म्हाका 5 मिनटां राव जाल्यारूच हें म्हाका दिसता हें जातलें. 6 वरां जावंकूच ना. स्पीकर सर, ह्या वर्साचें बजेट 64 पेजीसाचें आशिल्लें. हो म्हाका दिसता एक रिकॉर्ड. आनी ईच पार्ट ऑफ दीस बजेट स्पिचाचेर जर हांव कॉमेंट केलो, तुमकां खूब पासियन्स आहा आनी तुमी खूब म्हाका म्हजें पासियन्सूय काडटात, पूण तुमचेंय पासियन्स वतलें. हें जर एक बजेटाचें पेजीचेर हांव जर उलोवंक लागलो, तुमकांय वीट येतलो आनी तुमी म्हाका चल भायर वच म्हणटले. म्हणून हांव तें आय कॅन अंडरस्टँड. पूण एक मातशें हांव मागतां की एकावंटेबिलिटी गेल्या वर्सा जी प्रॉमीस केल्ली त्या ह्या वर्साच्या बजेट स्पिचान कितें तरी आसपाक जाय. जाल्यार सिरियसनेस आसा म्हूण कळटा. ना जाल्यार अशें समरायज करूं येता की गव्हर्मेंट इज सेलिंग ड्रीम्स टू गोवन्स एंड एट द सेम टायम सेलिंग गोवा टू द हायेस्ट बिडर. गोंयकारांक बरी एक स्वप्नां खपयतात आनी गोंय विकपाक जर काडलां जाल्यार ते हायेस्ट बिडराक दिवपाकूय तयार आहात. स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्यान म्हणलां की सगळ्यांत टॉलस्ट बिल्डींग प्रशासन स्तंभ म्हणटा तो आपूण पाटो कॉम्प्लेक्सान बांदतलो म्हणून. 2017च्यान आमी आयकतात हेंच पुराण आयकतात आमी. सो तूं तांकां सर्टिफिकेटां दिवं नाका दाजी, तूं नवो आहा, पूण त्रासां पडटलो. स्पीकर सर, म्हाका कळना वाय डू यू बिल्ड दीस व्हायट एलिफंट्स. आमची कलेक्टरेट बिल्डींग येदी व्हडली बांदली, कितें फायदो? हाजे परस कॉस्ट कटींग करात. स्पीकर सर, दाजी साळकारान गेले खेपे म्हणलें की आमचो हॅपिनेस इंडेक्स हाय आहा म्हणून. म्हाका याद जालें आतां खरें चिंतपाक जाय सरकारान गोंयच्या नागरिकाक हॅपियस्ट पीपल इन द कंट्री करपाक. व्हडली बिल्डींग बांदून ते हॅपी जायना. तो केन्ना हॅपी जातात? वेन यू लिसन टू द पीपल, when you respect their sentiments and you take care of their interest, which the government is not doing. Speaker sir, एक minute. Speaker sir, हांव मागतां की ह्युमन फॅक्टरांचेर सरकारान चड फोकस करचें देन बिल्डींग मॉन्स्ट्रॉसिटीज. एक मिनिट स्पीकर सर, ह्या बजेटान सगळ्या कडच्यान सॉप्स प्रॉमीस केल्ले आहा, लेफ्ट रायट सेंटर. स्पीकर सर, पूण वी आर गोईंग इन टू अ डेट ट्रॅप. लास्ट हें आयकात तुमी, हें तुमकांय मातशें कळपाक बरें. एस्टिमेटेड स्टेट पब्लीक डेट ऑन 31/3/24 म्हळ्यार जेन्ना हें फायनान्शियल इयर सोंपतलें तेन्ना आमचें डेट आसतलें कर्ज 24,000 कोटी. स्पीकर सर, असल्यो जर व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्यो बांदल्यो नाका आसतना, असली कला हें ताजमहाल बांदले पडटा तसले, जाल्यार तूं हें बजेट हें डेट फारीक करूंक शकतलो? हो प्रश्न आहा. स्पीकर सर, एक व्हायट पेपर गरजेचो. व्हायट पेपर कितें म्हणून? हाऊ मच वी ओ, हाऊ वी आर गोइंग टू रिपे इट, हाऊ वी आर गोइंग टू पे द इंटरेस्ट ऑन इट अँड वॉट द मनी बॉरोड वॉज यूज्ड फॉर. हें आमकां गोंयच्या जनतेक कळपाची गरज आहा. स्पीकर सर, हें म्हणजे मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट ऑफ दीस थिंग. आतां बेल म्हणनाकात, मातशें तुमी आयकात. स्पीकर सर, हें जर आन्सर मेळना जाल्यार दीस बजेट इज अ मिनिंगलेस बंच ऑफ पेपर्स विथ फिगर्स अँड प्रॉमिसीस दॅट हॅव नो रेलेवन्स. स्पीकर सर, पब्लीक डेट 2016च्यान डबल जाल्लें आहा. 31 मार्च 2016 पब्लीक डेट आशिल्लें 11,344 कोटी. स्पीकर सर, आतां बजेट पब्लीक डेट जावपाचें आहा 23,971 क्रोर्स. हें अशें 7 ते 8 वर्सांनी 12,000 कोटी आमी खंय घाले. स्पीकर सर, हें इतलें सगळें जावन गोंयकारांक कितें जालां? गोंयकार गोंय सोडून वचीत आहात. इन्फ्लेशन जालां, एनवायरमेंट काबार जाला, हो प्रॉब्लेम चालूच आहा.
ह्या बजेटान लिकर इंडस्ट्री खातीर कांयच करूंक ना, टुरिजम इंडस्ट्री खातीर कांयच करूंक ना. हांवें तांकां विचारलें, अरे हे बजेटान तुमचें कितें जालें? तांणी म्हाका एक कोंकणी उतर सांगलें, जें आज जर हांवें हांगा म्हणलें तुमी अनपार्लमेंटरी म्हटलें म्हणून हांव म्हणना, पूण एकूच उतरान तें कळटा तुमचें कितें जालें रे काय म्हणून. तांणी एक उतर सांगलें, तुका कळ्ळें आसतलें तें खंयचें तें. एनिवे स्पिकर सर, आतां खूब गोंयकार दोतोराच उलोवपाक दिवया. ना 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 दोतोर आतां उलयना, दोतोर फाल्यां म्हणटा. दोतोर येतलो. दोतोर फाल्यां म्हणटा. स्पिकर सर राव एक मिनीट. गोंयचे ट्रेडिशनल आनी लोकल ऑक्युपेशनिस्ट जे आहात ते गेले 2 ते 3 वर्सांत कोविडा खातीर भरपूर सफरींग जाल्ले आहा. ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट आमचे थेवये, आमचे रेंदेर, आमचे सगळे. येस पळय. एक मिनीट. तांचे तुम्ही कशें म्हणटा स्पिकर सर? एक मिनीट. हे फायनली गोंयकारांक चंद्रकांत शेट्टे. स्पिकर सर एकूच मिनीट. हे सरकारान एक दीस म्हाका सांगलें की आमचो खरें गोंयकारपणाचो सरकार म्हणून. हे प्रमोद सावंतान म्हाका सांगिल्लें. आज अशें दिसता की इट इज इनसेन्सिटीव टू द कॉज ऑफ गोंयकार्स. स्पिकर सर, सरकार पयशे मोडूंक सोदता आनी रेव्हेन्यू जनरेशन मेजर्स आनी टॅक्स रिफॉर्म्स आनी टॅक्स पॉलिसीचेर कांयच तकली घालना. G20 जालें म्हणून तुमी सगळे गाजयतात. कितले पयशे मोडले? 325 कोटी रुपया मोडले. तातूंत 80 कोटी रुपया इव्हेंट मॅनेजमेंटाक मोडले. स्पिकर सर, गोवा स्टेटूट डे घालपाक तुमचे कडेन एडवर्टिजमेंट घालपाक पयशे नासले, पूण G20 कितले एड घाले. स्पिकर सर, फोकस कित्याचेर आसपाक जाय? ऑन रॅशनलायझींग रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर अँड मॅक्सिमायझींग कॅपिटल एक्सपेंडिचर बाय इंट्रोड्युसिंग ऑस्टेरिटी मेजर्स. येस दोतोर. वन मिनिट. वॉट आर दीस ऑस्टेरिटी मेजर्स? दोतोर उलयता आतां. एक मिनिट. स्पिकर सर, एकूच मिनिट आहा. निळकंठ हळदणकर BFTA बंद उडोवंक सोदता. प्रॉन कल्चर म्हणटा तें थंय जातालें. स्पिकर सर, सगळ्यात सक्सेसफूल आशिल्लें. एक आवय जर भुरग्यांक वयर काडटना एक भुरगो असो तसो करूंक लागलो, कितें चिंतता आवय? एटेम्प्ट करता काय ना? आय यू आर गिविंग इट अप. कोणें थंय 5 स्टार हॉटेल घालपाक कोण आयला पार्सल? चित तुज्यान पसून तें स्पिकर सर करूंक शकता तुमी. आनी हांव एकूच मागतां की आज सरकार जे भशेन वता तातूंत एक सादें सिच्युएशन येता. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांवचें सिच्युएशन कितें आहा? काणकोणच्यान पावल्या स्पिकर सर उरता ना एक सादी कोंकणी म्हणीन एनालायज करता. पेजेक ना खंय तांदूळ आनी भोंवता सरकार. स्पिकर सर एक मिनीट. पेजेक ना खंय तांदूळ आनी सान्नां करपाक सरकार भोंवता. हें आमचें बजेट, ही आमच्या सरकारची येवतीकाय. थँक्यू. इतलें आसून तुमी टायम दिवंक ना म्हाका. स्पिकर सर, 17 दीस आसा आमकां. बजेटीचेर उलोवपाक सोदता. आतांच तुमी सगळ्यांनी आमच्या विजय बाबाचें आयकलां आसतलें. विजय बाबान बजेट अशी प्रेझेंट केला आमच्या लोकांक की म्हाका दिसता विजय बाबाचें विजन चॅक करचें पडटलें, ना जाल्यार अर्ली स्टेज कॅट्रॅक्ट जाल्लो आसा. कित्याक सगळे दुर्कट तेची बजेट जाल्ली आसा. म्हणजे त्यांनी अशें सांगलां की सगळें जितलें वायट करपाक जाय गोंयाक इतलें आमच्या बजेटीन केल्लें आसा. विजय बाबान थोडे पॉयंट मारला ते हांव एग्री करता. आतां आमची जी ही बजेट आसा ती टोटल बजेट आमचो जो टोटल एक्सपेंडिचर आसा तो 26,000 crores आसा. म्हटलो रिपेमेंट डेप्ट आसा तो 1,923 crores आसा. म्हणजे नेट एक्सपेंडिचर जो आमचो आसा तो 24,500 crores आणि नेट रिसिप्ट आसा ती 20,262 crores. सो आमचो फिस्कल डेफिसीट आसा तो अराउंड 4,000 crores आणि तो 4.3%. हो जो 4.3% आसा कंपेर्ड टू सेंटर इट इज बीट ऑन द हायर सायड. आता एक्सपेंडिचराक आमच्या दोन हेतून येता, रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर आणि कॅपिटल आउटलेन. रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर डेफिनेटली आम्ही कमी करू शकना, पण कॅपिटल आउटलेन जो आसा, जो स्पेंडिंग आसा तो कमी जाल्लो आसा. पण इतलें आसून आमचे जे सगळे जे चडशे जो आमचे स्पेंडिंग केल्लो आसता सेक्टर वायज तो आमच्या मुख्यमंत्र्यान, माननीय मुख्यमंत्र्यान सगळ्या डिपार्टमेंटांक म्हणजे ही हॅज ट्राय टू टच एवरी डिपार्टमेंट. मेन कशें आसा एज्युकेशन. आज खंयचेय जर स्टेट इम्प्रूव जावपाक जाय थंय एज्युकेशनाचेर भर दिवपाक जाय आनी एज्युकेशनाचेर अरावंड 16% इन्क्रीज केल्लो आसा. दुसरें हेल्थाचेर इतली काळजी घेतलेली आसा, जे पयलींचे स्किमी आसा हेल्थाचे DDSY बी ते चालू दवरलेले आसा. नवें कॅन्सर हॉस्पिटल येवपाक जाय ताच्या खातीर प्रयत्न केल्लो आसा. आणि तिसरें आसा ते इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर अरावंड 25% हायर बजेट एलोकेट केल्ली आसा.
हातून एकूच फक्त जो एग्रीकल्चराचेर आसा तो तेंच्यांनी कमी स्पेंड केला. म्हाका एकूच सांगपाक सोदता की जर गोंय आमचें स्वयंपूर्ण जावपाक जाय जाल्यार शेतकरी हो आमचो एक कणो आसा आनी एक शेतकाराचो चलो आसतसून हांव सांगू शकता शेतकाराचे प्रॉब्लेम कितें आसता. आज आमी सरकार तांकां सपोर्ट प्रायस बी दिता. आमी सपोर्ट प्रायस त्यांचो पोरू जो नाल्लाचेर 12 रुपया आसलो तो 15 रुपया केला, काजीचेर 120 रुपया आसलो तो 150 रुपया केला, अंदू इम्प्लिमेंट केला. पण 4 दीस पयलीं हांव म्हज्या गांवांत वचून गेल्लो आनी थंय हांव हे वाडटालो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटची झाडां वाडटालो. थंय म्हाका खुद्द शेतकऱ्यांनी सांगला की अंदू आमी शेतां करूं ना. आतां कित्याक करूंक ना तर दोतोर म्हणपाक लागलो आमी पोरू ज्योती भात घातलेले, हांव भायले बार मार्केटान 25 रुपयांनी विकले, सगळो हिशोब केलो जाल्यार ते आमकां परवडना. हेचोच अर्थ जो भाताचो प्रायस सपोर्ट प्रायस 20 रुपयांनी जो 22 रुपया केला तो परवडचो ना, 22 रुपया पेक्षा तो वाडोवचो पडटलो. ना जाल्यार कितें जातलें हे आमचे शेतकरी जे भाव आसात ते हळूहळू शेतकरी कमी जातले. अंदू दर एक 10 शेतकऱ्यांनी कमी केल्या. मागीर खूब एक टायमाक आमच्या बिचोलेन अर्दी बिचोली शेती करताली. आज फक्त बिचोले म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2च गांव शेती करता, मेणकुरे आनी सार. हे सुद्दां कमी जातले आनी हो पिक्चर सगळ्याक आसा. सो शेतकऱ्यांक सपोर्ट करप हो इम्पॉर्टंट आसा. जशें हेल्थाचेर बाकीच्या हाचेर स्पेंड केला तसो शेतीचेरय सप्लाय करप इम्पॉर्टंट आसा. दुसरी बजेट वॉटर सप्लाय आनी सॅनिटेशन ताचेरय 5% कमी जाल्ली आसा. वॉटर सप्लाय इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमी आतां कितें म्हणटा हर घर जल म्हणटात, केन्ना केन्ना कशें पायपलायन आसता पूण थंयसर उदक नासता आनी वॉटर उदक रस्तो आनी लायट हे बेजीक नीड आसा. सो हे निडांची गरज आसा. सॅनिटेशन इक्वली इम्पॉर्टंट आसा. जर सॅनिटेशन सारकें जावंक ना जाल्यार हेल्थाक फुडें इशू जावपाक शकता. आमचे मायनिंगाचो इशू आतांच म्हटला तशें मायनिंग कंपनी सुरू जावचे ना. म्हाका जस्ट सांगपाक जाय आमच्या बिचोलेन मायनिंग आसा. ऑलरेडी मायनिंग सुरू जावपाचें इनफॅक्ट आमचे बिचोलचे पब्लीक हियरींग मायनिंगेचे 13 ऑगस्टाक फुडल्या म्हयन्यान आसा आनी ते जर हियरींग जालें सगळें क्लियर जालें ह्या बजेटात 3 म्हयन्यान मायनिंग सुरू जाता. मेळटलें मरे जातलें मरे. सो हे मायनिंग सुरू जातले म्हणजे कशें आसा न्ही सगळेच नेगेटिव्ह पिक्चर दिले म्हणून जायना. स्किमी जर तुमी सांगशात जाल्यार प्रत्येक डिपार्टमेंटान स्किमी आसात. अशें खंयचे
डिपार्टमेंट टच करूंक ना अशें ना. तो एक तुका शेतकरी जावं एक फिशर जावं परत तुका प्रत्येक एनिमल हजबंड्रीन जावं प्रत्येक मायन्सान असो प्रत्येक कडे आसात. आतां जी लेटेस्ट स्कीम आसा ती अप्रेंटिसशीप स्कीम आसा. अप्रेंटीस जे आतां अपॉइंट केल्ले आसात हे आमच्या सीएमान हे पयलीं सांगलेले आणि आज ते खरें करून दाखयले. कालच 4 दीस पयलीं अरावंड 9,000 लोकांक ऑलरेडी अपॉइंटमेंट लेटर्स दिल्ले आसात. आणि हातून हे कित्याक केल्ले आसा तर अनएम्प्लॉयमेंट इश्यू हो मेजर आसा. प्रत्येक जाण आमी सगळे आमदार फेस करता आसात. आणि हांगा हे जे आसा दिल्ले जे अप्रेंटिसशीप स्कीम दोनूय गव्हर्मेंटान आणि प्रायवेटान दिल्ली आसा. हांव एकूच रिक्वेस्ट करता सीएमाक की हे अप्रेंटिसशीप जे एका वर्साक घेतलेले आसा जेन्ना गव्हर्मेंट आपल्या जॉबांचो आर करतलो तेन्ना तातूंत स्ट्रिक्ट एक क्लॉज आसपाचो की कॅन्डिडेट शूड हॅव डन 1 year अप्रेंटिसशीप. सो त्यामुळे ह्या भुरग्यांक फुडें जॉबाचो चान्स हे जातलो आणि ही स्किमूय रावतली आणि जशी अंदू जाल्या तशी एवरी इयर ही रिपीट करपाची सो दॅट भुरगो कोण बेकार रावचो ना. दुसरें कितें जातलें अप्रेंटिसशीप जावन ह्या भुरग्याक बेकार रावलो काय ताची तकली सगळ्याक भोंवता. तो एकदा कामाक गेलो काय ताका कामाची आवड जातली आणि ही वील अर्न समथींग वायल ही इज लर्निंग. सो डेफिनेटली ताका दिसलें की 1 वर्स काम करून हो जॉब ही इज नॉट फिट. नेक्स्ट टायम ही कॅन दुसरें काम कितें तरी सोदूं शकता. सो अनएम्प्लॉयमेंट रिड्यूस करपाक हाची कितलेशेच फायदो जातलो. आमच्या कडेन सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आसा. अंदू कितल्या वर्सांनी पयलीं आमचे पर्पल फेस्टिवल केले आणि हे एप्रिशिएटेड बाय एवरीबडी. आता केन्ना केन्ना आमचे ऑपोजिशन इव्हेंट म्हणून ताचेरय चडटात. सो हांव लास्ट टायमूय सांगलेले इव्हेंट म्हणून त्या पर्पल फेस्टिवलाचेर तरी चलू नाका. हे पीएम आमचे माननीय पंतप्रधान मोदीजीन सुद्धा एप्रिशिएट केल्ले आसा. आमचो सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट मिनिस्टर तो खरेंच हे बरें काम करता. आणि ह्या भुरग्यांक इनफॅक्ट हांव फुडें वचून सांगता केरला गव्हर्मेंटान जी भुरगीं स्पेशल चायल्ड आसा त्यांच्या पेरंट्सांक म्हयन्याक 16 वरां रिलॅक्सेशन दिला सो दॅट धीस पेरंट कॅन स्पेंड मोर टायम विथ दियर स्पेशल चायल्ड. हे आमच्या मिनिस्टरान आणि माननीय मुख्यमंत्र्यान कन्सिडर करपाचे कित्याक हो जो पेन आसा न्ही स्पेशल चायल्ड आसपाचो हो फक्त त्या पेरंट्साकूच कळूं शकता. आमी कागदार वाचले पेपरार वाचले म्हणून कळूं शकना. म्हाका दिसता हे पर्पल फेस्ट कंटिन्युअस रावतले आणि आमचो माननीय मुख्यमंत्री सपोर्ट करतलो. आता ही इतली बरी गोष्ट असली ही म्हाका दिसता आमच्या ऑपोजिशन MLAन ही तरी प्रेज करपाची. दुसरी आसा ती मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा. ही जी यात्रा आसा प्रत्येक मनशाक दिसता की आपूण एक सर्टन टायम रिटायर जालो की एक प्रत्येक मनशाक कशें आसता एक भंय आसता गॉड फियरिंग आसता देवाचें दर्शन घेवचें. पण कांय लोकांक तांचे बजेटी मुळे किंवा तांचे घरा कडेन तूं जाण एकदां जाणटो जालो रिटायर जालो काय भुरगीं आपल्या हितून दिसा वचोंक शकना. सो ही स्कीम म्हाका दिसता टेम्पररी बंद जाल्लेली आसा. ती रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक परत सुरू करची. आमच्या कितल्याशाच जाणट्यांक त्यांची जी इच्छा असली कोणाची वचपाची दर्शनाक ती पुरी जातली आणि ती करपाची गरज आसा. इन शॉर्ट आमच्या जी प्रत्येक स्किमी जे पयलीं असले ते सगळे स्किमी रिटेन केल्ले आसा. खंयच्याच स्किमी बंद करूंक ना. आणि इतले करून जो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट केला तो तुम्ही पळोवंक शकतात. आणि आता मोपा एअरपोर्ट केला सो डेफिनेटली आमचो जो रेव्हेन्यू आसा तो डेफिनेटली 36% आणि 2 वर्सांनी वाडटलो विच दे वील शेअर विथ अस.
स्पोर्ट्सान आमी नॅशनल गेम्स ऑर्गनायज करतले. हे नॅशनल गेम ऑर्गनायज केल्यामुळे आमचे गोंयचे कितलेशेच तरुण भुरगे स्पोर्ट्सा कडेन आनीक अट्रॅक्ट जातले. दे वील गेट एक्सपोज टू नॅशनल इंटरनॅशनल प्लेयर्स आणि तांकां स्फूर्ती मेळटली. त्यामुळे आनीक स्पोर्ट्समॅन तयार जातले. म्हजी एकूच रिक्वेस्ट आसा हाचेर की प्रत्येक तालुक्यान एक बरो स्पोर्ट्स ग्राउंड करपाचो. जर गव्हर्मेंटान आपूण करू शकना जाल्यार PPP मोडाचेर करपाचो. त्याच्यामुळे कितें जाता, एक बिचोलचो भुरगो आसा, आज आमच्या बिचोलेन कितलेशेच भुरगे हाका स्टेट लेवलाक खेळटा, पूण तांकां जर ट्रेनिंग घेतलो, तांकां जर कोच जाय जाल्यार तांकां मुद्दाम बिचोलच्यान म्हापशा पेड्यान येवचें पडटा किंवा पणजेन. त्यामुळे तांचो ग्राउंड मेंटेन केलं मरे तुम्ही. हय सर. सो त्यामुळे तांचो जो टायम वता सो तो टायम तांचो कमी जातलो. आणि खुबशे जाण कशें आसता, ट्रॅव्हलिंग अप अँड डावन ऑल्सो तांकां खर्च जाता तोय रिड्यूस जातलो. सो प्रत्येक तालुक्यान एक बरो स्पोर्ट्स ग्राउंड आसपाचो. आज आमचे हेल्थूय इम्पॉर्टंट आसा. सो त्यामुळे जे जीम आमी घालता पंचायत लेवल किंवा सिटी लेवल, ते जीम घालपाचे आणि ते मेंटेनय करपाचे. आतांच म्हाका स्पीकर साहेबान कशें विचारला, तांच्या टायमा वखदार आमच्या मेणकुऱ्यान ग्राउंड आशिल्लो. त्यामुळे तुमकां हांव इतलें सांगता स्पीकर साहेब, त्या ग्राउंडाचेर आयज सदां गेमी आसा. फॉगॅट भुरगे आयज वेटरन्स म्हणून तांच्यांनी एक क्रिकेट क्लब फॉर्म केला आणि ते हे वेटरन्स एक कांयच ना म्हटल्यार 2 ते 3 महिने येयल्ले संडे खेळटात अबोव 60 इयर्स. आणि फक्त ते आपुणच मेणकुरचेच खेळनात, तर सबंद बिचोले तालुका बिचोलच्या भायल्या लोकांक आफटा. इमॅजीन हो जर ग्राउंड त्या मेणकुऱ्या गांवांत नसलो, म्हाका दिसना हे वेटरन रिटायर्ड असले ते खंयच्या तरी ग्राउंडार खेळपाक वतले. तेच धर्तीर सांगता हांव, प्रत्येक तालुक्यान एक बरो स्पोर्ट्स ग्राउंड जावपाचो. आज कितें आसा, हेल्थ इम्पॉर्टंट आसा आणि हेल्थ इम्पॉर्टंट म्हणजे आमी वी शूड नॉट लूक एट ओनली ट्रिटमेंट पार्ट ऑफ इट, पण तांचो पयलींचो म्हणजे तांकां तो डिजीज जावपाक जायना, प्रिव्हेंटीव पार्टाचेर पळोवंक जाय. आणि प्रिव्हेंटीव पार्टाचेर जर पळयतले जाल्यार स्पोर्ट्साक हेल्प करपाक मदत आसा. आज स्विमींग पूल तालुक्याक लेवलाक एक जावपाची गरज आसा. स्विमींग इज गुड एक्सरसाइज. आज बिकॉज ऑफ ऑल दीस स्ट्रेस आज आमकां जर डायबिटीज, हायपरटेन्शन वी आर गेटिंग एट यंग एज. यंग एज म्हणजे 25 वर्साचो, 30 वर्साचो, 40 वर्साचो, म्हणजे 40च्या वरती. हांव केन्ना केन्ना कॅबिनान पेशंट तपासतना म्हणटा की हांगा जर आमी 6 जाण बसल्यार कितल्या जाणांक डायबिटीज प्रेशर आसता जाल्यार भितले 50% आसता. जर हे प्रिव्हेंट करपाक जाय जाल्यार तांकां बरो स्पोर्ट्स ग्राउंड दिया. लेट देम टू बरो स्पोर्ट्स ग्राउंड आसले ते वॉकिंग करतले, स्विमींग करतले, बॅडमिंटन खेळटले. भुरगे प्रमोट जातलेच, बट टू हेल्थ मेंटेन करपाक स्पोर्ट्साचो इक्वली हेल्प करपाची गरज आसा. एज्युकेशनान मुख्यमंत्री गुरू दक्षिणा स्कीम आसा, त्या खातीर सो ते स्कीम जी आसा न्हू, हाच्या ती मुख्यमंत्री वसिष्ठ गुरू पुरस्कार अवॉर्ड टीचर्स आसा. सो हे सगळे स्किमी कित्याक तर भुरग्यांक प्रमोट करपाक, टिचरांक आनी बरें शिकोवपाक. त्यामुळे तांकां ही सगळी तांकां मेडल्सां मेळटली. पंचायतीन सगळी सॅलरीज ऑफ पंचायत जे हे आमचे सरपंच आसा, डेप्युटी सरपंच आसा, पंच, तांचो फंड वाडयल्लो आसा. सो तांचो फंड वाडयल्यामुळे कशें जातलें तांकां की बाबा चल आपूण पंच जावया, सरपंच जावया. अल्टिमेटली कितें आसा, कितेंय जरी काम केलें, आज आमकां सुद्दां MLA आज कदाचित आमकां जर सॅलरी नसली जाल्यार आमी चिंततले आसले आपलो सगळो धंदो सोडून हे कित्याक करुया, म्हजो संवसार कसो चलतलो. कदाचित आज आमकां बरी सॅलरी आसा, त्यामुळे आमकां कामय करपाक बरें दिसता. गव्हर्मेंटय आमकां मोटिवेट करता, कित्याक गाडी म्हणजे पेट्रोल दिता, डिझल दिता. सो अशे फॅसिलिटी हे फक्त कितें केलां हांव आमचे ऑनरेबल CMाचे कित्याक मानता, तर फक्त त्यांनी फॅसिलिटी आपणाक गावता किंवा आमच्या MLAंक गावता म्हणजे तितक्या पुरती रावंक ना, तर एकदम लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह खालच्या लेवल म्हणजे पंच, सरपंच तांकां सुद्धा बेनिफिट पास केल्लो आसा हे सगळ्या हितून. प्लस जिल्हा पंचायतीकय त्यांनी फंड्स दिल्ले आसात. न्यू आणि रिन्युएबल एनर्जी जी सोलर पॉवर जनरेशन आसा, कॅपॅसिटी अप टू 300 मिलीवॉट इन्स्टॉलेशन पायलट प्रोजेक्ट केला फॉर जनरेशन ऑफ ग्रीन हायड्रोजन. म्हणजे न्यू आणि रिन्युएबल जर एनर्जीचेर तू जर सर्टन रिफॉर्म जर यूज केले जाल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंट सुद्धा तुका 0.5% तुका जो GSDP आसा ताचेर फिस्कल डिफिसिटान ऍड करता. हँडिक्राफ्ट, टेक्सटायल आणि कॉयराचेर ₹32.85 crore फॉर ट्युशन टू स्टायफंड टू निडी कुणबी हँडलूम व्हिवर्स अँड ट्रेनिंग.
आता हांव हे कित्याक सांगता, इवन जे आमचे सदांच आमचो मुख्यमंत्री म्हणटा की स्वयंपूर्ण जावपाचे, आत्मनिर्भर जावपाचे, एकदम समाजातल्या निमाण्यांतले निमाण्या घटकाक पावपाचे, म्हणजे हे खिच्याच घटकाक सोडूंक ना की तांकां सुद्दां बाबा बेनिफीट गावपाक जाय, हे सगळें केल्लें आसा. आज आमी इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी IT डिपार्टमेंटा मार्फत जे स्पेशली जी आमची शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्रायब भुरगीं आसा तांकां आज आमी फ्री कंप्युटर कोर्सीस दिता फॉर 6 months. तांकां आमी फ्री ट्रेनिंग दितात आणि जी टॉपर्स आसात प्रत्येक स्कुलांतली दोग जाणां तांकां आमी फ्री लॅपटॉप स्कीम दितात आणि हे सगळे स्कीम हे मेंटेन करतात. फिशरीच्या अंडर अपग्रेडेशन ऑफ शाफोरान कोर्तालीम जेटी प्लस 10 unit river cages promoting new fish farming technology. आज आमकां गोंयकार खबर आसा नुस्त्या शिवाय कशेंच जायना. सो त्या खातीर ते नुस्तें आमी आमकांय खावपाक जाय आनी एक्सपोर्ट करपाक जाय, हाच्या खातीर आमी करता. आर्किसाच्या अंडर ₹1 lakh per year मुख्यमंत्री पुराबिलेख प्रकाशन योजना. सो त्यामुळे एनकरेजिंग रिसर्च, जे कोणाक रिसर्च करपाक जाय आर्कॉलॉजीन ताच्या खातीर करता. म्हणजे म्हाका दिसना अशें की बाबा ह्या बजेटीन कोणाकच सोडला अशें दिसना. कोणाक रिसर्च करपाक जाय रिसर्च कर, बिझनेस करपाक जाय बिझनेस कर. अनएम्प्लॉयमेंट कोणाक दिसता आपणाक जॉब हो सरकार दिना, जॉब काय करिना, कित्याक उलयतानाच केन्ना केन्ना थोडे अशें उलयतात की कांयच करूंक ना सरकारान, अशें प्रत्येकाक दिसता. म्हाका केन्ना केन्ना दिसता लोकांनी हातून कितलो बेनिफीट घेवपाचे हे लोकांनी चिंतपाचें. तांकां जर केन्ना आनी हे सगळे बेनिफीट घेवपाक प्रत्येक गांवांत शेनवारचो आमचो स्वयंपूर्ण मित्र असता आणि हो जो स्वयंपूर्ण एक ऑफिसर असता, तो ज्युनियर स्केल ऑफिसर असता नाल्यार ग्रेड 1 ऑफिसर. सो हाच्या कडेन सगळे हे इन्फॉर्मेशन गावता आणि दे आर रियली डुईंग गुड जॉब. हांव पळयला पर्सनली जे जे नवे स्किमी येता. इनफॅक्ट एप्रेंटिसशीप जी स्कीम जाली ती गोंयभर जर फर्स्ट कोणी जर घेतली पंचायतीन जाल्यार हांव म्हाज्या मेणकुरच्या पंचायतीन घेतली आणि त्यामुळे त्याचे अवेअरनेस केल्ले आसा प्रोग्राम घेवन. आणि हे आय कुड डू बिकॉज ते स्वयंपूर्ण मित्र असतो त्यांनी अपडेट केले म्हाका, सर अशें अशें आसा आमी घेतल्या लोकांक खूब बेनिफीट जातलो. सो त्यामुळे लोकांनी हेचो जास्त बेनिफीट घेवपाचो. आमी आतांच म्हटलें कशें आमचे जे GMCचे जे सीट आसात ते वाडलेले आसा. सो पयलींचे आमचे GMCचे जे क्लासरूम असले ते ल्हान असले. सो त्या खातीर नवे लेक्चर हॉल बांदपाक 30.74 crores GMC लेक्चर हॉल बांदपाक हे केला. आमचे जे रेस्पिरेटरी TB हॉस्पिटल असले जे तांबडे मातयेर आसा ते जुने जाल्ले आसा. हांव ह्या हॉस्पिटलान काम केलां, हे क्लासरुमान बसला, ताच्या खातीर अरावंड 160 crore अलॉट केल्ले आसा. आज ब्लड बँक ही व्हेरी इम्पॉर्टंट जाल्ली आसा. पॉप्युलेशन वाडलेलें आसा, सर्जरीज वाडल्या आसल्या आणि आज सर्जरीज वाडल्यामुळे डेफिनेटली ब्लडाची खूप गरज आसा. सो ब्लड बँके खातीर 10 crore अलॉट केल्ले आसात. जी आत्तां आमच्या कडेन हे आसात आयुष्य इंटिग्रेटेड हॉस्पिटल इन साऊथ गोवा येतले कुडचोरीम कम्युनिटी हेल्थ सेंटरा खातीर 68 crores हे केल्ले आसात. प्लस ऑफिशियल लँग्वेज जी आसा न्ही ताच्या खातीर गोवा भाषा भवन बांदच्या खातीर 9 crores केल्ले आसा. वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटान तर आमी जाणा फुडल्या 25 वर्सांक उदकाचो खूब इश्यू जातलो. हाच्या खातीर आमच्या सरकारान आतां धरत प्रयत्न सुरू केल्ले आसा आणि त्याचोच भाग म्हणून आमचे साळांतले हाचेर थिसर एक 350 कोटी म्हणून बराज घालतले आणि ह्या बराजातले हे जे वॉटर आसा ते साळांतल्यान आमच्या आमठाणा डॅमाचेर व्हरतले आणि आमठाणा डॅमांतल्यान हे जे नॉर्थ गोवाक आसा ते सगळ्याक म्हणजे पर्वरी बार्देशाक वयतले आसा. सो अशें फक्त आमी एका वर्साची प्लॅनिंग करना तर फुडल्या 25 वर्साचें प्लॅनिंग, फुडल्या 25 वर्सांक कितलें उदक जाय हाचेर आमी म्हणजे आमचो सरकार हे काम करीत आसा आणि त्याचें ऑलरेडी काम सुरू केलां की हे भाशण ना आतां ह्याचे जर आसा हांव तुमकां सांगलें हेचे 350 कोटी साळान जी बराज घालतले ऑलरेडी फावंडेशन स्टोन जाल्ले आसा, सॉयल टेस्टिंग जाल्लें आसा, कॉन्ट्रॅक्टर सगळी वर्क ऑर्डर अलॉट जाल्ली आसता, काम ऑलरेडी सुरू जाल्लें आसा. अजून कितले वेळ जाय? अजून 5 मिनटां. सभागृहाचे कामकाज 10 मिनटांनी वाडयता. ॲट द सेम टायम आमची जी आर्किओलॉजी आसा पयलींची आमचे पयलींची देवळां आसात, हाल्लीच आमचे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटा मार्फत ते सप्टेकोश्वर टेम्पल आसा ते ताचेर खर्च करून ते रिस्टोर केल्ले आसा. म्हणजे कशें आसा आमची जी पयलींची हिस्ट्री आसा ती रिटेन करच्या खातीर आमी तितलेच हे आसा. 40 कोटी रिस्टोरेशनाक काबदीराम फोर्ट
एंड सेंटर फॉर आर्ट एंड आर्किओलॉजी एट वेर्ना केल्ले आसा. पण डेव्हलपमेंट ऑफ चांदोर टू चांदोर ती हेरिटेज विलेज केल्ले आसा. 20 कोटी जी टेम्पलां डिमॉलिश जाल्ली ड्युरींग पोर्तुगीज टायम ती केल्ली आसा आनी हे पोरू मुख्यमंत्र्यान अनाउन्स केले आनी ऑलरेडी प्रॅक्टिसीन हाडलेले आसा. आमचे जे सेटलमेंट आनी लँड रिकॉर्ड्स आसा हे रिकॉर्ड्स केन्ना केन्ना सारखे ना दिसल्यामुळे तुम्ही खूप फावटी पेपरान वाचलेले आसतले. SIT बी हे केल्ले आसा ते लोकांनी मॅन्युप्युलेट केल्ले आसा, कोणाचे कोणी जागा घेतलेले आसा. म्हणून हे रिकॉर्ड सारखे रावच्या खातीर सरकार हे रिकॉर्ड आता डिजिटलायझेशन करपाचो आसा. IT डिपार्टमेंटा मार्फत डिजिटलायझेशन करचो आसा. हाच्या खातीर सेंटरांतूय फंड घेतला, सरकारूय पैसे मोडटलो. त्यामुळे हे रिकॉर्ड फुडले 500 वर्सां अशेच रिटेन जावपाक जाय आणि हे जर रिटेन जाय जाल्यार कोणाची जागा एकामेकाक मॅन्युप्युलेट करपाक गावची ना. सो सरकार तेचेरय तितलोच सिरियस आसा. ट्युरिजमाचेर तर विचारू नका, आमी जाय तो प्रयत्न करता. पूण म्हाका एकूच सांगपाक जाय ट्युरिजमाक, आमचे केन्ना केन्ना ट्रॅफिक पुलीस जे आमच्या बाब मायकल लोबोन रेज केला, वी शूड बी ट्रॅफिक म्हणजे आमी ट्युरिस्ट फ्रेंडली आसपाक जाय. आता त्या ट्युरिस्ट फ्रेंडली म्हणून आमी पर्सनली आमी आसून काय फायदो ना, सगळ्यांनीच आसपाक जाय. आणि सगळ्यांनी म्हणजे कितें मेन आमचे जे ट्रॅफिक पुलीस म्हणजे जो ट्युरिस्ट चडसो भोंवता, ट्रॅफिक पुलीस किंवा अदर पुलीस हे केन्ना केन्ना कशें आसता रस्त्यार रावन कितली दिसाक चलना दितले आणि कितलो रेव्हेन्यू वाडयतले हेचेरच लक्ष दिवच्या पेक्षा तुमकां जर दिसलें की तो ट्युरिस्ट ही इज नॉट म्हणजे केन्ना केन्ना ट्युरिस्टांक रस्तो बी खबर नासता, चुकोन नो एंट्रीन येता. पर्पजली येवप आनी चुकोन येवप हेतून खूब डिफरन्स आसा. आनी आय एम शुअर आमच्या ट्रॅफिक पुलिसांक इतकी वर्सां सर्वीस करता तांकां कळटा. पूण जर चुकोन कोणी येयलो जाल्यार ताका समजप, पण ताका चुकोन आयलो म्हणून एक्सक्यूज धरून फायन दिवप ना. आणि जी मेसेज गेला आमच्या गोवा स्टेटीच्या भायर की बाबा गोव्यान खिची महाराष्ट्राची किंवा कर्नाटकाची गाडी येयली काय हॅरेसमेंट सुरू जाता. इनफॅक्ट केन्ना केन्ना वायट दिसता सांगपाक. म्हाका एक 8 दीस पयलीं बेळगांवच्या महापौरान फोन केलो आनी म्हाका रिक्वेस्ट केली, सर आमकां इतले कित्याक बेळगांवच्यान जर पयलीं येता जाल्यार केन्ना केन्ना दोड्या मार्गाच्यान येता आनी चॅकपोस्ट आसता, तर आमकां आमची गाडी पयलीं काय गाडी थांबयतात, आमकां हे ते विचारून कितें तरी त्रास करता, अशें जावपाचें न्हू. सो हांव रिक्वेस्ट करता की माननीय मुख्यमंत्र्यान हातून जे आमचे ट्रॅफिकाक आसा तांकां इन्स्ट्रक्शन दिवचें की तुमकां तांकां अशें टार्गेट दिवपाचें न्हू बाबा तुमी इतलो रेव्हेन्यू हाडा म्हणून. ऑन द टार्गेट दिवचें, यू मेक दीस पीपल हॅपी. आणि केन्ना केन्ना खरेंच जे कोण करता तांकां त्यो वायलेट करता, तुमी लिगली तांचेर एक्शन घेयात, तांकां फायन करा, इशू कांय ना. पण जर ट्युरिजम वाडपाक जाय ओवरऑल जाल्यार आमची जी इमेज आसा ती चेंज करपाक जाय. आमचे जे ट्युरिजम मिनिस्टर आसा खूब प्रयत्न करता, पण नुसते ट्युरिजम मिनिस्टरान प्रयत्न करून जायना. इट इज आमचे जे म्हणजे कशें आसा सगळ्यांनी मेळोन आमी संघटनीत मेळोन आमी ते इमेज बदलपाक जाय. आणि आज इमेज बदलपाची गरज आसा कित्याक ट्युरिजम हो आज आमचो मेजर इन्कम आसा. आज ट्युरिजमा मुळे आमच्या गोव्यान ट्युरिस्ट येता म्हणून आज कितल्याशाच जाणांची हॉटेलां आसा, कितलेशे जाण हॉटेलां बांदतात. आज तर कशें आसा एक टायम आसलें की बीच ट्युरिजम म्हणून फेमस आसले, पण आज जर ट्युरिस्ट आमचो आसा हिंटरलँड ट्युरिजमान गेल्लो आसा, आज फार्म हावसां आसा कितली पेरिफरी, सो तेचेर आज ट्युरिजम पावल्लो आसा. पण जर एकदां ही आमची इमेज आनीक जर खराब जायत जाल्यार हे इतलो इन्फ्रास्ट्रक्चर जी कोणी प्रायवेट आसूं कोणी हॉटेलां हे केल्यात हाचो कांयच फायदो जावचो ना. सो हाचेर सिरियसनेस येवपाक जाय की कशी आमची इमेज लोकां फुडें म्हणजे भायर ट्युरिस्टा कडेन वाडटली, गोंया भायर वाडटली. हाचेर एकदम सिरियसली घेवन जर विचार करीत जाल्यारच आमचे ट्युरिस्ट जो आसा तो बिझनेस वाडटलो. आनी ट्युरिस्ट बिझनेस वाडलो की बाकीचे बिझनेस ऑटोमॅटिकली वाडटले. आमचे जे प्रौध एरियान आसा थंय मुख्यमंत्री मातृ पितृ कल्याण केंद्र म्हणून केला सिनियर सिटीजन कपलाक, आणि ताच्या खातीर अरावंड 19 कोटी अलाउड केल्ले आसात. म्हणजेच कितें आसा सरकार जर कोणी बाबडे आसात आनी केन्ना केन्ना कशें आसता कोणाची भुरगीं भायर सेटल आसतात नाल्यार कोणा भुरगीं नासता आनी ते सिनियर सिटीजन आपणाक कोण पळयतलो. फाल्यां घोव गेलो की बायलेक एकटो दिसता आपूण एकटीच आसा कोण पळयतलो. इनफॅक्ट परवांच म्हजेच कॉन्स्टिट्युएंट एक बायल आसली, तिचें जुनें घर आसलें, ती एकटीच आसली, तिचो कोण ना आनी पळोवपाक तिका धड काय तिचे कडेन नासले. पण हांव प्रौध एरिया डिपार्टमेंटाक कॉन्टॅक्ट केलो आणि बिलीव मी 8 दिसांनी त्या डायरेक्टरान तिका हाडून पणजे दवरली सुद्दां. म्हणजे ती म्हणजे तिने स्वता सांगले की आपणाक कितें तरी गव्हर्मेंटाची हे दी. सो तेन्ना म्हाका कळ्ळें हिका खंय व्हरू म्हणून.
आणि मागीर जेन्ना हांव फायंड आउट केलें अशें की डायरेक्टर कॉन्ट्रॅक्ट म्हणजे इतले बरे हे सगळे स्किमी आसा आणि हे सगळे स्किमी हे रिटेन करपाक दवरला जाय जाल्यार कॅपिटल आवटलेचेर जेन्ना जशें विजयान म्हटलें की सरकारान 55% अंडर स्पेंडींग केल्लें आसा आणि ओवरऑल ते 17% आसा आय डू एग्री जाय जाल्यार हे स्किमी बंद करून ते 55% अंडर स्पेंडींग केल्ले आसा ते 35% करूं येता आसले पण हे स्किमी तितले रिटेन करपाची गरज आसा सो आय एम शुअर डावन द लायन जेन्ना मायनींग सुरू जातलें आणि आमचो जेन्ना मोपाचो इन्कम वाडटलो तो डेफिनेटली एकदा जसो इन्कम वाडलो काय तो कॅपिटल आवटलेचेर जो आमी पयसो जो हे कमी म्हणटा तो डेफिनेटली वाडटलो पण डेफिनेटली हांव सांगू शकता की ही जी बजेट आसा ती प्रत्येक डिपार्टमेंटाक कॉन्फिडन्सान घेवन जाल्ली आसा प्रत्येक लोकांक कॉन्फिडन्साक घेवन जाल्ली आसा सो डेफिनेटली आणि आय एम शुअर आमचे मुख्यमंत्री आसा ही बजेट डेफिनेटली इम्प्लिमेंट करतले तांच्यांनी ऑलरेडी तांच्यांनी म्हणजे तांणी हे इम्प्लिमेंट करतले हांव कित्याक सांगता ऑलरेडी म्हाका दिसता खंयच्या कॉर्पोरेशनांचे मिटिंगे जायना ऑलरेडी आमच्या कॉर्पोरेशनाचे 2दा मिटींग जाले सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन आसा की कॉर्पोरेशनां सेल्फ सफिशियंट जाय जर अशी जर सगळीं जर सेल्फ सफिशियंट जालो ग्रँट जर सरकाराची ना डेफिनेटली सरकारा कडेन पयसो खूब रावतलो आनी दॅट वील डेफिनेटली गो फॉर अ कॅपिटल आवटले थँक्यू येस सभागृह कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान आतां हांव सभागृह बुधवार 19 जुलय 2023 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता घे वर घे मरे तुका